दोळे मात्र एक अवयव नाही, ते आमकां जीवन समजून घेवच्याक, सौंदर्य चंद जावन पळोवच्याक आणि ताजे आस्वादन करूक सहाय करता. आजी आरोग्य भाग्याचे 55चे उपाख्यान म्हळ्यार 55th एपिसोडाक तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार सांगतास हांव सुचित्रा एस शेणय. आजी आमी दोळ्याचे बाधे दोळ्याक जेवतसले एक बाधे म्हळ्यार केन्नाय दृष्टिदोष येवचे एक सामान्य विषय. हे दृष्टिदोष म्हळ्यार कसले आणि ताचे समाधान कशी पळोवेत आणि दोळ्याचे कसं समस्या असल्यार ते कशी सांभाळवेत म्हूण सांगून पळोवया. आयचे आमगेले उपाख्यान दृष्टिदीप, नितळ दृष्टी जीवाक पुष्टी. विजन मॅटर्स, सी द डिफरन्स. ह्या उपाख्यानाक आमगेले अतिथी जावन आयल्यांची कोडियालाचे फामाद सिनियर कन्सल्टंट ऑफ्थल्मॉलॉजिस्ट नेत्रतज्ञ डॉक्टर वसंत पै एम हानी. डॉक्टर नमस्कार. तुमकां आयच्या उपाख्यानाक स्वागत. नमस्कार नमस्कार. डॉक्टर एम वसंत पै हानी हांगेले वैद्यकीय शिक्षण कोडियालाचे कस्तुरबा मेडिकल कॉलेजांतू MBBS आणि DOMS प्राप्त करून डॉक्टर जोसेफ आय हॉस्पिटल त्रिची, वासन आय केअर हॉस्पिटल, डेल्टा आय केअर अँड वी आय केअर हॉस्पिटलांतू सेव दिवन आता प्रस्तुत तांणी डॉक्टर अगरवाल आय हॉस्पिटल मंगलोर हांगा सिनियर कन्सल्टंट ऑफ्थल्मॉलॉजिस्ट जावन सेव दिता. डॉक्टर ममा आता दोळो म्हळ्यार सान अंग शापुरो आमगेले आमकां दिसचा पुरो ते कितले सान अंग म्हणून जाल्यार ते एक बस्त एक मुख्य जावन आसचे एक अंग. कित्याक म्हळ्यार एक दोळ्यांक आमकां दिसशील निमित्त आमकां ते कसं म्हणून समज येता. एक जगत कशें आसा, तातलें ताजें एक सौंदर्य कशें आसा, ताजें वर्ण कशें आसा, प्रत्येक आमकां समजुका जाल्यार आमकां एक दोळ्यान पळयलेलें एक ताजें मस्त एक पात्र आसा म्हणटा. आतां हे दोळे म्हळ्यार ताजें एक आमगेल्या जिवनांत पात्र कसं. नमस्कार वीक्षकांक. पण ऍक्च्युअली आमगेले मलगड्यान सांगला पंचेंद्रियानम नयनम प्रधानम म्हळ्यार आमगेले ते 5 सेन्सेस आसा. 5 सेन्सेस म्हळ्यार एक दोळो, एक हियरिंग, एक स्मेल, एक टेस्ट आणि 5th स्किन टच अँड ऑल. सो ते पुराय सेन्सरी ऑर्गन्सांतू मस्त प्राधान्य दिवचे आमी दोळ्याक. म्हळ्यार पुरे विंगडाने सांगला कसं म्हळ्यार आवर आयज आर द विंडोज टू द वर्ल्ड. मनशाक दोळ्या दृश्टी नासल्यार तागेले सगळेची जीवन इज गोइंग टू बी मस्त कश्ट जाता तांकां. म्हळ्यार ते दिसला तेल्यांक आमी पळयल्यार आसना आमकां फील जाता आमकां देवान एक लायक एक दोळ दिला, लायक दृश्टी दिला म्हणून. सो तूं सांगला म्हणके दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑर्गन. आनी पळयतना सानशें दिसता, तूं बिलीव करेस ना, देर आर एक ड्यूक एल्डर म्हणून ताणें एक बरयला एक बूक बरयलेला. देर आर 24 वॉल्यूम्स इन दॅट इन ड्यूक एल्डर्स दोळ्या विशयांची कळवा. इट इज जस्ट 24 millimeters. सो फॉर ईच millimeter देर इज अ कसं बुक्कस म्हणटा पळत तशी. सो इट इज नॉट समथिंग दॅट काय ना बा हें कसलें ना बा म्हणून आमी लेक्चराचे. इट्स अ व्हेरी कॉम्प्लेक्स ऑर्गन. म्हळ्यार दोळ पळय मस्त कॉम्प्लेक्सिटी आसा. एक मनशान दोळ बंद करून ओपन केले कुळे आमकां दिसता न्हू. आतां ते कशें दिसचें म्हणून दॅट ऑल्सो इज अ मिस्ट्री. मस्ताना गोतना ताजे विशयांतू. मेनली द इम्पॉर्टंट थिंग दोळ्याक कसं म्हळ्यार लायट दोळ्या भितर वच्च्यो न्हू, ते रेटिना वयर त्या पर्टिक्युलर पॉयंटार पळोवन थंय देखून स्ट्रेट ब्रेन वता आमगेले ते इम्पल्सस. तुका ते एक ऑर्डिनरी एक सांगता म्हणजे जाल्यार आमी एक स्विच ऑन करून लायट ऑन जाता सेम प्रिंसिपल सेम वे इट हॅपन्स. म्हळ्यार ते लायट पडले कुडले एवरीथिंग हॅपन्स इन मायक्रो सेकंड्स. तांतू कसं हे ना वापस लेटेंट पिरियड म्हणून एक दोळ ओपन करून 1-2 मिनिट नंतर दिसते तशें कसं LED ट्यूब अशी ऑन केल कुडलो ऑन जाला फुडले आमी सान नासतना बट हे आता लेटेस्ट अँड इट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट वी शुड नो. अँड एनी प्रॉब्लेम एनीवेअर थिंग्स मस्त सकट प्रॉब्लेम्स जातात जनाक. सो इट्स अ व्हेरी कॉम्प्लेक्स ऑर्गन. इट्स अ व्हेरी इंटरेस्टिंग ऑर्गन. बट तितले कॉम्प्लिकेटेड आसा. सो आमकां पळयतना कसलें ना दोळ नो बा म्हणून दिसता. दोळ आशिल्ल्यांक ताजें म्हत्व कळना, बट दोळ नातिल्यांक तांकां एक इट्स व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट लायफ फॉर एनीबडी. तुमी ते एक समज सांगले म्हळ्यार दोळो आशिल्लो कसं आमगेलो आसता गी ताचे आमकां इम्पॉर्टन्स केन्नाय गोत आसना. आतां हे दोळ म्हणटना तांकां मस्त लेयर आसा जी
कॉर्निया म्हूण आसा, रेटिना म्हूण आसा, लेन्स, कंजंक्टिवा, प्युपिल अशे प्रमाण आमी सान सकून एक प्रौढशाले सकून शिकून आयल्याची. एकेकाचेची संक्षिप्त जावन तुम्ही महत्व कसं म्हणता? एकेकाक एक महत्व आसा. आता फर्स्ट एक आमी सुरेख आमगे लिड्स म्हणटाची. इवन दो आमी त्या दोळ्यान तुका कळतले रे लिड्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमकां ते इतले इम्पॉर्टंट म्हणून तो निमगेले रे ऍक्च्युली आमगे दोळ धमत आसता. इट इज अननोईंगली हॅपनिंग न्हू. आता आमकां जाल्यार तूं आतां तशें उलयता आसतना दोळ बंद जाता आसता. सो इथं ते बंद जावचे म्हणून जेन्ना एक प्रश्न येता. सो प्रश्न कसो जाला म्हळ्यार दोळ्याचे बंद करतना प्रति एक बंद करतना आमगेले दोळ्या वयर एक लेयर फॉर्म जाता कॉर्निया वयरी. सो त्या दोळ्याचे आमगेले कसं दोळ्या दोकून येवची उद्दाक आसा पळय ते इट फॉर्म्स लायक अ कोटिंग. सो एवरी टायम आमी दोळ बंद करतना कॉर्निया वयर कोटिंग येता. ताचे तर आमी पळय केन्ना एक पंत कंप्युटर आशिल्ल्यांक दोळ शिकोन ओपन करून पळयतलो ड्राय आय जेवची ताजे निमित्ताची. बिकॉज द ब्लिंकिंग मेकॅनिझम आसता तो दोळ बंद जावची प्रोसेस आसा पळय इट हॅपन्स अराउंड 20 to 22 times a minute. सो ते उण जाले कुळ्ळे दोळ ड्राय जाता. सो दॅट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो तेन्ना थंय देखून स्टार्ट जाता आमगेले दोळ्याक दोळ बंद जाता. हय दोळ्या पयशे आसूं कच्चीची. सो ते ना म्हण जाल्यार दोळ्या दृश्टी एक जो 2 दीस तरी प्रॉब्लेम सुरू जाता. सो ते दोळ्या पयशे जाल्यार दोळ्या दोकून नांका वचून ते एक लॅक्रिमल सिस्टम म्हणून म्हणटा. मागीर नेक्स्ट तूं निमगेलें म्हणके ते कॉर्निया स्क्लिरा ते फॉर्म्स इनटू द आउटर कोटिंग म्हणटा ताका. आउटर कोट तांतू कॉर्निया येता तांतू स्क्लिरा येता बायलांना ताजे वयर कंजंक्टिवल कोटिंग आसा. बट कॉर्निया इज व्हेरी क्लियर. आतां आमकां दिसता ते काळ आसा पळय ते दॅट इज बिकॉज ऑफ द आयरिस. But cornea is totally clear. It is why it is like a glass, clean glass. So the dolla dokun the light bitter vata dolla bitter cornea where pono cornea dokunu te converge jata. It is like a convex area. Converge on amgal dolla bitter ek sana ek black hole dista no. That is called as the pupil. Taji tokor bitter vata. The bitter jamkal kulle to ek lens miltan. The lens dokun magir the dokun ek gel asa vitreous manta ami. ते विट्रियस वचून लास्ट रेटिनान तो एक पर्टिक्युलर पॉइंटार पडता. सो दॅट इज द नॉर्मल एक मनशाल विजन. सो ते जल्ली तांतू अडेचण नाकल्यार मनशाक एक दृष्टी दोष आसना म्हळ्यार विंगड विंगड आसता प्रॉब्लेम. बट दॅट इज द पाथवे ऑफ गोईंग टू आनी ते पॉइंटार पडले कूडले इम्पल्सस आर कॅरीड टू द ब्रेन. इथं सो दॅट इज थंय आमकां आमगेले ऍक्च्युली दिसता आमगेले ब्रेना मागशी ऑक्सिपिटल लोब म्हणटा ताका थंय येवन समज ते कंप्लीट पिक्चर जेवचे. सो एनी प्रॉब्लेम इन बिटवीन कॅन ऑल्सो कॉज प्रॉब्लेम इन विजन. ताजे बद्दल आमगेले एक स्लाइड आसा ते आमी पळया. हय पण आमकां दाखयला म्हणजे विज्युअल पाथवे आसा दोळ्या भितर दोकून ते नर्व पास जाता वी कॉल इज एन ऑप्टिक नर्व वय ब्रेन वता म्हणून तितलेची संक्षिप्त जावन सांगलें. सो आतां मी एक दोळ्या डॉक्टराला चमकल्यारी नातल्यार आमगेले क्लिनिका चमकल्यारी नातल्यार एक ड्रायव्हिंग टेस्टा चमकल्यारी एक व्हड एक बोर्ड आसा ताजेर पुरो सण अक्षर बरोवन आसा केलो इंग्लीश आसा केलो दुसरे दुसरे चित्र पुरो आसता ते आमी दूर सुकून पळोवन वाचूका या कसले. हा पळा आतां एक मनशाक एक दोळ म्हण कुळ्ळे नॉर्मल म्हण आसका न्हू. आतां एक मनशाक एक ब्लड प्रेशर एक नॉर्मल आसता हियरिंगान तो नॉर्मल आसता कितले डेसिबल आयकडटा म्हणून. सो एक मनशा हार्ट रेट नॉर्मल आसता तशी दोळ्याचे एक नॉर्मलसी आसा. एक मनशाक दृष्टी उण जाला म्हण कशें कळचें ते नॉर्मल जावन एबनॉर्मल जाला मात न्हू दृष्टी उण जाला म्हण. सो ताचे खातीर एक चार्ट आसा आमगेले वी कॉल्ड एज स्नेलन्स चार्ट. सो ते चार्ट तुमी पळोवन आसचे पुरो वयर एक हॉड लेटर आसा मागीर सान जाता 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 स्मॉलेस्ट आसा. ते वॉटरासी एक केलेले चार्ट न्हय ते पळय हांगा पळय स्नेलन्स विज्युअल एक्टिविटी चार्ट ते वॉटरासी एक केलेले चार्ट न्हय ते ताका एक प्रत्येक एक सायंटिफीक हे आसा व्हॅल्यू आसा. हॉड चार्ट आनी सान चार्ट डिफरन्स इज मोर दॅन 10 times स्मॉलर तशें ते. सो बोथ ब्रेड्थ वायज एंड लेंथ वायज. सो होड इज कॉल्ड एज द ताका मनशाक तितले दिसता म्हण जाल्यार 6/60 म्हणटा आमकां विजन. सान ते दिसता म्हण जाल्यार ताका विजन इज टोल्ड एज 6/6 आनी ताजे मध्य आशिल्ले पळय पळयता वता. सो दृष्टी कशी चेक करचें म्हण आतां आमगेले हांगा पेशंट आयले कुळ्ळे आमी कशी दृष्टी चेक करची म्हण. सो दृष्टी चेक करचे पयस फुडें प्रत्येक सिस्टमान तूं दृष्टी दोश यो एक मनशाक एक दृष्टी उण जेवचे देर आर 2 main reasons. एक कसं म्हळ्यार दृष्टी दोश असल्यार दोश म्हळ्यार रिफ्रॅक्टिव्ह एरर्स म्हणटा आमी. आनी एक एनी डिजीज कॅन ऑकर रायट फ्रॉम द कॉर्निया अप टील द ब्रेन. सो ताजे निमित्त दृष्टी उण जाता. सो मनशाक एक दृष्टी टेस्ट करची कशी म्हळ्यार आमी दोळ एक दोळ बंद करून पळोवप केन्नाय.
सो 2 दोळे ओपन करून वाजी म्हळ्यार दॅट इज त्यांनी ऑफ जाता वाजोग वाजू जाता बट दॅट्स नॉट द करेक्ट वे टू डू इट. कसला म्हळ्यार एक दोळे दृष्टी समजचे पुरो आनी एक दोळे दृष्टी काय ना आसचे पुरो कशें कळचे. सो मनीस पुरा वाजिता. सो यू हॅव टू ऑलवेज चेक एवरी आय. नॉर्मली आमी पळयतना फर्स्ट रायट आय पळोवचे आनी लेफ्ट आय पळोवचे. सो ते चेक करतना रायट आय पुरा वाजूच्या जेत म्हण जाल्यार तागेली दृष्टी नॉर्मल आसा म्हण म्हळ्यार सायंटिफिकली नॉर्मल. मागीर लेफ्ट पळयल कुडले नॉर्मल. सो ताका ते टॉप दोकून बॉटम ताण वाजूका. दॅट इज वॉट इज कॉल्ड एज अ विज्युअल एक्युटी. आतां एक मनशान पक्कन एक पेशंट आयलो तो वयलची अक्षर वाजी म्हण म्हळ्यार ताका ते वाजूचे जायना एक पंत वयलचे अक्षर जायना. ताजी मागीर कसं करचे मनशाला दृष्टी कितली म्हण कळका न्हू. सो दॅट मिन्स इट विल बी लेस देन 6/60. कशें करचें म्हण आमी काउंटिंग फिंगर्स म्हण करताचे. मनशाला एक दोळ बंद करचे आनी एक 6 फीट दोकून म्हळ्यार दॅट प्लेस दॅट इज प्लेस्ड ॲट 6 meters म्हळ्यार 20 feet दूर दोकून पळत. सो आमी काउंटिंग फिंगर्स म्हण करताचे. सो काउंटिंग फिंगर्स फ्रॉम से 18 feet जो ऑर 4 meters तशी 4 3 2. सो ते काउंट करताचे 5 म्हणून दाखयताचे 5 म्हणून सांगताचे. बट दे हॅव टू टेल हाऊ मेनी फिंगर्स यू शोईंग. हय 2 दाखयताची. सो ते 2 ते आमी दोळ्यांक लागीं ते हाडताची. CF 1 meter म्हळ्यार 1 meter ते मात दिसता का म्हण. तेवूय दिसना म्हण जाल्यार कशें करचें म्हण नेक्स्ट इज वी से काउंटिंग फिंगर्स क्लोज टू फेस. मग दोळ्या लागीं अशी ऑर वी कॉल इट एज अ हात हलयतना हँड मुवमेंट्स म्हण म्हणटाचे. ते हँड मुवमेंट्स दिसना एकल्यांक. बरें म्हाका आश्चर्य जाता. फुल ब्लोन कॅटरॅक्ट जावं सम अदर प्रॉब्लेम असल्यार हँड मुवमेंट्स दिसना. मागीर आमी कसो करचें म्हळ्यार टॉर्च घालचे. टॉर्च घालून दोळ्याच्या प्युपील आसा पळय ताजी रिएक्शन पळोवचें. ते रिएक्शन पळयल्यार प्युपील कन्स्ट्रिक्ट जाता म्हण जाल्यार तागे दोळ्या नर समज म्हण अर्थ. सो दे विल हॅव परसेप्शन ऑफ लायट. दोळ्याक दिसना म्हण जाल्यार ताका लायट दिसता. ताका जावं तीक जावं ओवर. सो अँड वी डू वॉट इज कॉल्ड एज PR म्हळ्यार प्रोजेक्शन म्हळ्यार एक सायड एक अशी करताची वयर करताची सकल करताची. सो त्या दिसता म्हण जाल्यार वी कॅन बी शुअर दॅट द नर समज म्हणल्यार एक सूचन दिता. एक पण कसं करता म्हळ्यार लायट घाल्यार रिएक्ट करना. देन देर इज अ प्रॉब्लेम इन द ऑप्टिक नर्व. सो ऑप्टिक नर्व ताका दुसरे चिकित्सा नाही ताका एक पण चिकित्सा ना जाता. ऑप्टिक नर्व डॅमेज जाल्यार चिकित्सा ना जाता. म्हळ्यार दोळ्या भितर नर कट जावन जावं ऑर सम अदर प्रॉब्लेम कळवा बिकॉज ऑफ ऑप्टिक एट्रोफी म्हण म्हणटाचे. पेशंट इंजुरी जावन ऑप्टिक. हांव आतां आय एम स्टिकिंग ऑन टू दृष्टी विशयाची. बट कसं जाल्यार दृष्टी उण जाता म्हण हांव जस्ट एक एग्जाम्पल दिता. सो फॉर ऑल प्रॅक्टिकल पर्पसेस दीस इज द maximum. Magiri, there are other tests also to do, but that is different. Wingad problem, wingad narach, retinach problem aslar ashi drishti uun jata. But this is how we check the vision. आता मनशाक दृष्टी उण गेल्ल्या म्हणलें आता मनशाक 6/60 दिसता. वयचे लेटर मात दिसतना वरला दिसना म्हळ्यार देर आर 2 reasons हांव सांगला म्हणके. एक दृष्टी दोष एक एनी डिसीज ऑफ द आय. आ दृष्टी दोष असल्यार कसा करका म्हण दॅट इज द पॉइंट. क्वेश्चन नाही आता तुम्ही सांगल्या त्या स्नेलन्स चार्ट सांगल्या केलो जन कसं करता म्हणारे आणि त्याचे पहिल्या आता एक तुम्ही त्या इंग्लिशान असं पुरा लेटर आता एक मनीस ताका इंग्लिश वाजू या ना म्हणलें जातले ताका तो शिक्क न्ही तशें कसं असं म्हणलें पळया तेन्ना तुम्ही त्या कशी ताका पळा आता स्नेलन्स चार्ट खाली इंग्लिशान मात नाही अशें मस्त मस्त दुसरं असं लोकल लँग्वेजेस असं कन्नडान असं मागीर त्या नंबर्स असायची. सो नंबर्स अबाउट 95% of the people population numbers 1 to 10 तंग गोत असता पळय. सो दॅट इज हाऊ वी नॉर्मली चेक. आता नंबर्स कळना म्हळ्यार कसं करता म्हळ्यार वी हॅव वॉट इज कॉल्ड एज एन ई चार्ट. प्रत्येक ई अशी असता वयर असता सकल असता दॅट इज कॉल्ड एज एन ई चार्ट. सो तांणी सांगताची ताजी 3 गॅर खंयची सायड आसा म्हण अशी असली नाही मागीर चेडवान जाल्यार आमी ಸ್ವಲ್ಪ एनिमल्स दाखयता म्हळ्यार दॅट इज हाऊ चेडवांक बारीक कश्ट विजन हें करचें एस्पेशली नॉन स्कूल गोईंग चिल्ड्रनाक बारीक कश्ट स्पेशलिस्ट पिडियाट्रिक ऑफ्थाल्मॉलॉजिस्ट म्हण आसताची. तांणी दे आर इन अ बेटर पोजिशन टू डू दॅट देन अस. बट आमी आमगेले म्हणटा ट्राय करताची लिटल बीट ऑफ केलो जन नंबर्स आनी वचता 2-3 वर्स म्हणटा नंबर आसता. एक कसले एनिमल्साचे कसले चार्ट्स तशी एनिमल चार्ट आसता. सो दिस इज हाऊ वी चेक आमी मनशाले दृष्टी चेक करचे. दूरदृष्टी म्हणलो दूरदृष्टी नंतर स्नेलनेस नियर विजन चार्ट म्हण आसता. नियर विजन चार्ट म्हळ्यार दूर दाखोवन पळयल कुडले नॉर्मली अप टील द एज ऑफ 40 दूर आनी लागीं दृश्टी एकलेक.
But after the age of 40, problem is near vision असं problem येतं जनाक. So near vision chart म्हणे असं तंतु ही तशी असता वैर दुखून ऑड अक्षर जाऊन even but that will come in sentences in different languages. त्या प्रवाचुका त्या प्रवाजुका त्या वाजून क्लॅरिटी ना म्हणजे रे आम्ही विंगड ग्लासवर त्या हांव तुका मागीर सांगता कशें म्हणून. आता मी त्या नलन चार्ट म्हणटना कितली लोक तांणी घरकडे बसतो न्हू त्या मोबायलान तुजी त्या चार्ट घाल न्हू नाजाल्यार टीव्हीन त्या चार्ट घाल न्हू तांगेली दृष्टी समजगी म्हूण पळयताची. ह्या कितली एक्युरेट कितली सम करचे नाही त्या सम नाही ऍक्च्युली बट कसं म्हणणार एक एक पण करताची मनुष्य कॅलेंडर पळोवन त्या कितलं डेट सांग आणि पुरं म्हणताची बट दॅट्स नॉट द करेक्ट थिंग. म्हणल्यार कसं कसं ऍक्युरेसी इज इम्पॉर्टंट अँड अंडर नॉर्मल सर्कमस्टन्सेस आम्ही कसं म्हणणार प्रत्येक स्नेल चार्टाक एक इल्युमिनेशन म्हणून असतं इतलेची इल्युमिनेशन जावन त्या वाजूका चडय आसतना जे उणेय आसतना केलो जाण चड ब्रायटनेस जावन वाजयता नॉट करेक्ट इट्स नॉट करेक्ट ऑल्सो. So there should be a particular illumination even for a Snellen chart. So that particular illumination, the chart देताना आमकां ते particular illumination देतात. So that's how we कसला we check वय कोरोकाची. आता तुम्ही उलयता सांगले दृष्टिदोष म्हणून सांगून आता आमी त्या दृष्टिदोषा उलोया. आता दृष्टिदोष म्हळ्यार कसले आनी तांतू कितली नमुनेचे आसता प्रकार आसता. पळय दृष्टिदोष म्हळ्यार मनशाक दृष्टी दिसना दूर दिसना नॉर्मली आमी त्या सांगता सुरेख डिस्टंट विजन. आता एक पेशंट आयले 25 year old हांव जे जस्ट एक सिनेरियो सांगता एक्झाम्पल म्हाका दिसना जो म्हणटा जो एक स्कुला दोकोन एक चेड म्हणटा टीचर्स आर द वन्स हू टेल दॅट तुगेल्या चेडवाक समज दिसना ते दोकोन रॉंग तप बरयता तशी येताची. म्हाका समज दिसना बोर्डार बसय इवन कॉलेज स्टुडंट्स आमकां बोर्डार बरयलें दिसना. So that what do we do about it first? First आम्ही दृष्टी पळोवक म्हण बट आमगेल प्रोसेस कसं म्हणल्यार आमी सुरे चेक करताची आनी आमगे लागीं चेक करचे पयस फुडें रेटिनोस्कोप म्हण फुडें करचें आशिल्लें. आतां वी हॅव कंप्युटरायज्ड मॅशिन्स फॉर दॅट ताका ऑटो रिफ्रॅक्टोमिटर म्हणटाची ते दोन केल्ले कुडले कितलो पवर आसा म्हण येता. सो दॅट मेक्स अवर लायफ मच इजियर ऍक्च्युली. सो त्या पवर कितलो आयला की प्लस आयला की मायनस आयला की त्या पुरो कंप्लीट डिटेल जावन दिता. सो डिटेल जावन दितरी मागीर आमी ते ताजे अनुगुण जावन आमी कसले म्हूण सांग. तुम्ही दृष्टिबाधे या दृष्टिदोष कशे येता म्हूण सांगले तांतू प्रकार आसा म्हणून सांगले ताजे बद्दल माहिती दिता वय. आता एक मनशाक एक नॉर्मल विजन म्हूण नॉर्मली येत न्हू तांतू मागीर ते दिसना म्हूण जाल्यार आमी चार्ट दाखयता पळय नॉर्मल विजन म्हूण आसा म्हण त्या दोळ्यार हाजेर प्रकार पडला नो त्या लायन्स ताजेर पळनातले रे येद्रा पडल्या रे इट इज कॉल्ड एज मायोपिया. पण ते लास्ट आपण अशी मध्ये वय त्या रेटिना वयर कंप्लीट पळना ताजे येद्रा येवन क्रॉस जाता म्हळ्यार दिस इज मेनली फिजिक्स टू रेज ऑफ लायट फॉल ऑन द वय. सो तशी वय वय तशी यू आर एब्सोल्युटली रायट. सो त्या दोन्ही पॉइंटार येवन पडल्यार एक मनशाक दृष्टी समज म्हणून टेक्निकली सांगचे ह्या दृष्टी दोशाचो असल्यार येद्रा येवन पडल्यार दिसना म्हणून म्हळ्यार येद्रा येवन पडला. एक केलो जाण मागशी येवन पडला पळय आनीकांत पळय हायपरोपिया म्हणटा मागशी पडता वय मागशी म्हळ्यार त्या इट्स एन इमॅजिनरी पॉइंट तशी पडता म्हण न्हय बट इमॅजिनरी पॉइंट. आनीकांत एस्टिग्मॅटिझम आसता तांतू एस्टिग्मॅटिझम कसं म्हळ्यार एक लायन एक कडेन आनीक लायन आनीक कडेन दे डोंट मीट एट अ पॉइंट. So both rays have to meet at a point and fall on the point on the retina. So that is how the normal vision is. Why? एक मनशाक. So at first time पळयता normal vision disorder सांगतो एक first myopia म्हणून. This is most common in younger population. From childhood up till even any age. मागीर प्राय जाताना एक पंता myopia जाता that is a different because of cataract and all. But this is more common in the if आता तू एक 10 जण आम्ही दृष्टी दोषाचे पळयले रे 8 to 9 of them will have myopia. एक लांका हायपरोपिया जाता. सो 9 जणांक मायोपिया असता एक जणांक हायपरमेट्रोपिया और हायपरोपिया म्हणतात. एस्टिग्मॅटिझमान तू दोन्ही मायनस पॉवराचे असता प्लस पॉवराचे असता. आता मायोपिया कशी सोदूचे म्हणून आम्ही ते ऑटो रिफ्रॅक्टोमिटरान तू कळला तांतू मायनस पॉवर आसा. सो मायनस पॉवर दिल्यार त्या मायोपिया समजता. So accordingly we have to give minus power. So myopia ka minus power ache Kannada diuche. They are called as concave glasses.
ते अशी जावन आसता. सो वॉट वी डू इज मायनस आणि प्लस म्हळ्यार तुमी खंयची ग्लास कॉनकेव की कॉन्वेक्स ताजे व्हेरी वय डिपेंडेंट. सो मायोपियाक मोस्टली मायनस पावर दिवका. मायनस पावर दिल्यार ते पावर रे जावन मागीर येवन भितर पडटा. इट्स अगेन फिजिक्स. यू आर कीपिंग अ कॉनकेव ग्लास इन द बायकॉनकेव glasses in front. So minus power. The minus power can be anything. It can be from 0.25 to up till -15, -20 again less. That depends on the person's. आणि ते पॉवर म्हळ्यार मायनस पॉवर चड जाता जाता कन्नडक दाट जाता. वय आणि त्या मायनस पॉवर सडनली एकू दिवस सडन येता तू पेशंट एक आयल म्हणले की -2 or 2.5 ते पेशंट असल्यार ते सडनली एक दीस भितर आयिल्ल न्हय ते. दॅट वूड हॅव ऑकर्ड ओवर अ पिरियड ऑफ टाइम. हे कसं जाता म्हळ्यार केलो जाण पेरंट्स आर व्हेरी स्कॅर्ड. डॉक्टराला चेडू येवन घर कडेन येवन सांगता हांव तुका जस्ट एग्जाम्पल दिलें आमगेले एक्सपिरियन्सार. चेडू म्हाका बोर्ड समज दिसना म्हूण म्हणटा. वाडना गो खायना गो ते कसाल ना म्हूण म्हणटा. मागीर टीचर आपयता. टीचर आपोवन तुगेल्या चेडूक समज दिसना म्हूण म्हणटा. सो द चिल्ड तेन्ना दे गेट अ लिटल सिरियस. चेडू आनी अम्म ಒಟ್ಟು ಬೈಸೊಂಡು ಟಿವಿ ಪಳೇತಾ ಅಷ್ಟೇ. ಅಮ್ಮ ಟಿವಿ ಕ್ಲಿಯರ್ ಜಾನ್ ದಿಸ್ತಾ. ಚೇಡು ಸ್ವಲ್ಪ ಎದ್ರ ವಚನ ಬಸ್ತಾ. ಅಮ್ಮಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಉಲ್ಲೇನ ವಾಡ್ನ ಸ್ವಲ್ಪ ಎದ್ರ ವಚನ ಬಸ್. ಬಟ್ ವೈ? No, त्याम आलोचन करता. So this is the reason why ಏನ್ जाता. So तशीच मायोपिया आशिल्ले चेडू दोळ अशी कोण वाजिता. वय त्यामुळे चिक्की हाय पॉवर असल्या री तांक ते लागीत हें केल्यार री तांक ಸ್ವಲ್ಪ क्लीन जावन दिसता. दॅट इज अ लिटल नॉट सो ग्रेट हें म्हळ्यार नॉर्मल एक मनशान वाजिताना 1 feet डिस्टन्सार वाजूका. वेदर इज अ 1 year old or a 100 year old. So but हें कसं म्हळ्यार सब जाण चड पॉवर असल्यार दे टेंड टू गेट द फोकस. लिटल फोकल पॉइंट म्हणून म्हणटा पळय आमी ते हें चिक्की लागीं. दॅट ऑल्सो इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट सायन. एक चेडून सम नॉर्मल हाजेर वाजिना जाल्यार ऑर लागी अर्थ म्हणून जाल्यार दॅट इज नॉट दॅट यू एक सिरियसली जावंक येवका ते तशी नेग्लेक्ट करूंक नज ते. So this is very very important. So this is what myopia म्हणटाची. Myopia correction is by biconcave lenses. So त्या biconcave lenses जाले कुडले तुका ते दोळ्याक आमी चेक करून वापस आमी सब्जेक्टिव्ह टेस्ट म्हणून करताचे. आतां एक हाजेर आयिल्ल्याचे चेडू आमी कसं करता म्हळ्यार आमी ड्रॉप्स घालून पळयताचे. चेडूआक ड्रॉप्स म्हळ्यार कसं नमण्याचे ड्रॉप्स म्हळ्यार आमकां एक कॉमन मॅनाक एक जनान दिसा ड्रॉप्स म्हणले कुडले आमकां ते पळय तुमगेले ते रिफ्रेश म्हणून ड्रॉप्स येता तसं नाही तसं नाही. ड्रॉप्स अंतू मस्त नमूने आसा. तांतू पर्टिक्युलर डिपेंड्स ऑन द टाइप ऑफ मेडिसिन दॅट इज देयर इन द ड्रॉप्स. एवरीथिंग इज अवेलेबल एज ड्रॉप्स ओनली ऑर ऑइंटमेंट दोळ्याक लोकल सो ड्रॉप्स अंतू आमी देर आर 3 मेन. एक ट्रॉपिकामाइड म्हणून आसा. ट्रॉपिकामाइड विथ फिनालेफ्रिन ते साधारण मायोपियाक आमी नॉर्मली ते यूज करताची. एक सायक्लोपेंट्रोलेट केलो ड्रॉप्स घाली कुडले दोळ अशी गट्टी अशी जावन ड्रॉप्स कसं करता म्हळ्यार आमगे दोळा प्युपिल आसता विच इज अराउंड 3 millimeter. ते समज डायलेट करता. ते डायलेट केले कुडले चेडवाल ते दोळ्या भितर सिलियरी मसल म्हणून आसा. चेडवाल हॉड्डाल्यो दॅट गेट्स टेम्पररली पॅरलायज्ड. स्टिफ रबता टेम्पररली पॅरलायज्ड. सो आमकां ते रिफ्रॅक्टिव्ह हें करेक्ट कळटा. एस्पेशली चिल्ड्रन वी हॅव टू आमी पळोवपाची दोळ्याक ड्रॉप्स घालून फर्स्ट टायम येताना. मागीर आमी कंटिन्युअस पळयता आनी तितले एक अगत ना. म्हळ्यार प्रॉब्लेम कसो म्हळ्यार केलो सकट ड्रॉप्स घाल्यार 2-3 दीस चेडो हांगा दिसयना लागीचे. अँड दॅट ऑल्सो वी हॅव टू बी केअरफुल. म्हळ्यार कसो कसो एक चेडवाक पांय परीक्षा आसल्यार आमी ड्रॉप्स केल्यार त्या चेडा मागीर वाजूचें जायना. सो दॅट वे वी हॅव टू बी व्हेरी व्हेरी केअरफुल त्या विशयान. सो ड्रॉप्स घालतना प्रत्येक ड्रॉप्स घालतना एक ओल्डर पीपल आयल्यार तांणी ड्रायव्हिंग कोण आयल्यार म्हणून घेताचे. सो दॅट ऑल्सो इज इम्पॉर्टंट. मग त्या ड्रॉप्स घाल्यार एक पण पुराय दूर दिसची ब्लर जाता. सो ड्रायव्हिंग कोण वच्चाक कश्ट जाता तांकां. सो दॅट त्या बारीक कश्ट जाता तांकां. सो अबाउट 90% ऑफ जनाक मोस्टली मायोपिया आसता. एक 10% जनाक ते आनी एक प्लस पॉवर आसता हायपरमेट्रोपिया. त्या हायपरमेट्रोपिया इन यंगर पॉप्युलेशन इट्स अ लिटल मोर डिफिकल्ट. म्हळ्यार आसता. सो ते आनी डिटेल घेवन चेक करता येता. मागीर केलो जनाक आतां एक नवो चेडो आयलो एक चेडवाक स्क्विंटस म्हणले की कणशी दोळ ते एक पण दृष्टी दोशान येता. अँड न्यू बॉर्न्स अँड सम चिके पळय 1 वर्साचे 1.5 वर्साचे जाल्यार वी गिव वॉट इज कॉल्ड एज एट्रोपिन ऑइंटमेंट म्हणून दिता.
ते म्हळ्यार ताजे इफेक्ट ಸ್ವಲ್ಪ चड दिवस आसता हम्म. बट इट हेल्प्स एक आमकां दृष्टिदोष चड आसा की ना म्हण पळोवचें हय सहाय नॉर्मली पिडियाट्रीक ऑफ्थॅल्मॉलॉजिस्ट करता तांकां हम्म. दिसा 2 पान घालून 3 दीस घालून हम्म. मागीर एक 4-5 दीस नंतर येवन चिके हॉर्ड प्रोसेस म्हळ्यार कुडले जायना म्हणून कुडले म्हणचे. कुडले जायना आतां एस्पेशली चेडवांक हम्म. विशयांत वी हॅव टू बी व्हेरी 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 केअरफुल प्लस पॉवर आशिल्ल्यांक कसं नमने कन्नडक दितात तांकां बाय कॉन्वेक्स म्हूण म्हणटाची हम्म. आमी हम्म. आतां हें तो कॉन्केव तांगेले त्या कन्नडकाचे मस्त दाट असते की चिक्की सपातळ दाट आसता कंपॅरेटिव्हली चिक्की दाट मायोपिया आसता कशी दाट असते वय मायोपिया एक पण चिक्की हो. दाट आसता डिपेंडींग ऑन द पॉवर हम्म. आतां एक प्लस तुका फूड उडगास जेवण आसचें पुरो फूड कॅटरेक्ट करतरी दाट एक कन्नडक दिता आशिल्लो वय. हय प्राय जालें आतां बरं. पुरो आमी लेन्स घालताची तेन्ना प्रायज येयल्ल्यांक काळे कन्नडक दितात हय काळे कन्नडक दिताची बट फूड एक अबाउट 30 फ्रेम आमी शिकतना नॉर्मली तेन्ना आमी प्लस 10 पॉवर दिवची आशिल्ले तेन्ना म्हळ्यार लेन्स घालना आशिल्ले तेन्ना वय. मोस्ट ऑफ द पेशंट्स मागीर मागीर इवॉल्व जाल्ले इन द 80s and the 90s lenses intraocular lenses इवॉल्व जाल्ले मित मागीर लेन्स दोळ्या भितर घालचे आशिल्ले वय. नातल्यार बायल घालतना दाटाची बाय कॉन्वेक्स लेन्सेस वय. म्हणून म्हणटा ताका त्याची त्या कुडली काळान आमी पळयल्यारी तांगेले एक दोळे ऑपरेशन जावन आसता आनी एक दोळे जावन आसना तशी एक दोळे इतली दाट वय दाट कन्नडक आनी वय तो पातळ वय कन्नडक. पातळ आसता तांतू पातळ आशिल्ल्यान दिसना दाट वय. आशिल्ल्यान तशी आमकां ते बापा मा मोव वय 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 बापमाळ टायमार वय, वय. त्या टायमार तशी तांगेले दोळ तशी वय तांगेले वय कन्नडक आतां अन्ना लम्मालेन टायमार आतां लेन्सूस स्टाईल हय हय सो तशें तुमी ते हायपरमेट्रोफिया विशयी सांगले हय आनी आतां तुमी पळयल्यार एक 40 ताय समजताची एक हय. 45 ताय कशी गी कोण वय सकल कोण दोळ हय, अशें हय. सपोर कोण प्रवादिताची वय जेन्ना कशें मागीर म्हणटा तांकां समज एक दृष्टिदोशीची सूर जाता आनी एक 40 40 इयर्स प्लस जेल्ले कुडले एक कन्नडक एक सामान्य 40 दोळे म्हणून वय म्हणटा वय वय तेन्ना येवचे चश्मेक आनी हे चेडवान घाल चश्माक मस्त डिफरन्सीस हय डिफरन्स आसा हे 40 तकून येवचे म्हूण म्हणाल पळय दॅट नॉर्मली तांगेले फूड दृश्टी समजता ते 40 नंतर तांकां ಸ್ವಲ್ಪ प्रॉब्लम येता आतां कशी येता म्हण आतां एक फॉर अ पर्सन एक हू इज वर्किंग एट ते कंप्युटर वर्क करता ताका सन सन ते लेटर्स दिसना आतां फॉर एग्जांपल तूं इफ यू आर टीचिंग इन अ इंस्टिट्यूशन ऑर इफ यू आर डुईंग एनी नियर वर्क तेन्ना तुका ते सन लेटर अगोर अगोर उण जेवचें स्टार्ट जाता सो दिस इज कॉल्ड एज प्रेसबायोपिया प्रेसबायोपिया इज टोटली डिफरंट ते कसला येवचे म्हळ्यार दोळ्या भितर आसची मसल्स चिक्की वीक जाता ते वीक जाल्ले निमित्त दोळ्याक जाव अगत अशी पॉवर पावना सो मसल्स निमित्त जेवचे नाही त्या भितर आशिल्ले मसल्स आर निमित्त इट्स नॉट डे वीक जाल्ले निमित्त जस्ट लायक एज एन एजिंग प्रोसेस म्हणटा पळय सो नॉर्मली दिस इज व्हेरी कॉमन आफ्टर इट्स केला पुरो जण येत म्हूण सांगू जायना बट 95% जनाक येता दृष्टी सम आशिल्ल्यांक एक एक पंत वॉट हॅपन्स एक मनशाक एक -1 दुराक आस म्हूण गेल्यार ताका 40 वर्सां ही इज हॅपी मग ताका लागीं दिसता म्हळ्यार तागेला मायनस पॉवर आसता एक कशें लायक प्लस एंड मायनस एंड प्लस इज इक्वल टू 0 +1 एंड मायनस इज 0 जाता सो हीज रिडींग पॉवर विल बी 0 आनी प्रिस्क्रिप्शन दिता सो ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ 0 पॉवर आसता फॉर रिडींग बट दॅट डिपेंड गेन प्रेसबायोपिया ताजी पॉवर कशी दिवची म्हळ्यार सुद्दां आमी दूरदृश्टी चॅक करताची दूरदृश्टी समज म्हण जाल्यार एक 40 वर्सार आमी +1 म्हूण दिताची प्लस ते इट्स नॉट मायनस पॉवर इट्स अ प्लस पॉवर आतां एक मनशाक मायनस पॉवर मायोपिया मात्र मेळचे मायोपिया हायपरमेट्रोपिया आनी प्रेसबायोपियाक प्लसाची वय एस्टिग्मॅटिझम म्हणून पळोवंक सांगितलं हांव प्रेसबायोपिया आमी फिनिश करूया प्रेसबायोपियान कशें जाता म्हळ्यार 40 री एक मनशा नॉर्मल दृश्टी आसा म्हण जाल्यार +1 जावका 45 वरी +1.5 हे युनिवर्सल हांग इंडियान जो कोड्याला मात नाही थ्रू आउट द वर्ल्ड इट्स लायक दॅट 45 +1.5 जावका 50 +2 जावका 55 +2.5 that's a maximum that we give लॅकस इंटरमिडियंटली आता +1.5 म्हणटान 1.25 दिता 42 म्हणटान 47 म्हणटान +1.75 दिता 52 म्हणटान +2.2 that's a standard everywhere तांतो पास हंग समना छेडून अशें म्हण आसता की तांतो बारी उणे जाल्यार कसं कसो केलो जाण आतां दूरदृश्टी एक 35-36 म्हणटाना तांकां ऑलरेडी प्लस पॉवर आयल्यार ताका आमी ऍड करून दिवंक येता आतां एक मनशाल +0.5 दूरदृश्टी आसा म्हण जाल्यार ताका +1 ऍड करून हीज रिडींग पॉवर वील बी +1.5 दॅट इज हाऊ द स्पेक्टिकल प्रिस्क्रिप्शन इज
So first we have to treat the distant vision. तागेला minus power as म्हणले की आता एक मनशाला minus power as minus 1.5 as म्हणले की दुराक. He is 55-year-old. Minus 1.5 plus 2.5 becomes plus 1 for reading. So his reading power will be plus 1 only. But he has to wear glasses. So पुढे कसं म्हणणारी bifocal glasses म्हणत आशिल्ले. तो पळोवन अशें पळोवप दूर अशी एक साना एक राउंड जावन that is what is called as a bifocal crypto. So that was normally it was given. Now again it has evolved. म्हणणारी type of glasses also has evolved over a period of time. At progressive glasses म्हणत आची. Progressive glasses where you can see distance, you can see mid distance. At tu एक computer program म्हणले की तो दूरदृष्टी के असं तुका computer पळोवचे के जावका तुका लागी के जावका. So that's the time when we give what are called as progressive glasses. आता साधारण एक 75% to 80% of the people buy progressive glasses. म्हणजे प्रोग्रेसिव्ह ग्लास म्हणारी तांकां वाजू काय जाता त्या दूर दूरा पळोवचे के जाता आणि एक ते राउंड येवचेस पळा त्याना ना even ladies also they prefer that they don't like म्हण राउंड एलकोळे fragile म्हणून तुला so ताचे ते plain glasses तश दी म्हणतात तांनी they are very particular. So it's called as progressive. Progressive तो मस्त नमन आयला. There are many big companies, big players from 1,000 to 1 lakh असतात glasses. So it all मस्त पुरा स्टाइलाच पुरायला शांग मध्ये मॅग्नेट कशी सेपरेट No, those are fancy ones. That's only for reading. Magnetaचे त्या केला जण स्टाईल करतात. But that has got its own limitations and actually they are most expensive. So these glasses are more expensive. आता मी मायोपिया विषय जल्ले हायपरमेट्रोपिया जल्ले प्रेस्बयोपिया जल्ले आता नी वर लांब गेले नाही आता मायोपिया अंतोय आता मायोपिया अंत ग्लासेस मायनस पॉवर दिताचे आता एक फॉर एग्जांपल एक चेडो आता एक 10-year-old वेर देर मायोपिया फास्ट चड जातस म्हळ्यार कशें कसो एक एकल्यांक चिके स्टेबल जावन चड जाता पॉवर. लास्ट इयर येता -1 असल्यार आता 1.5 जाता. एक एकल्यांक कसं जाता म्हळ्यार -1 आशिल्लें लास्ट इयर आता सडनली 2.25 तशें पर जाता. सो देर इज अ सबस्टॅन्शियल इन्क्रीज इन द पॉवर. ताकत कसं करचें म्हण दॅट ऑल्सो इज इम्पॉर्टंट नो फॉर पेरेंट्स से हागेल पॉवर चड जातस आमी कसं करूं येता म्हण. सो ताका कसं म्हळ्यार एक देर आर एक ड्रॉप्स दिताची माइल्ड डोज ऑफ एट्रोपिन ड्रॉप्स टू रिड्यूस. आता देर आर न्यू टाइप्स ऑफ ग्लासेस आयला. These are called as myocare glasses. The thing is totally different. Tak circles javano, it reduces the increase in the size. Taj eyeball hod javchas pada unk. It has recently come. We are called as myopia suppression glasses. Mana un kortashi. So these are called as myocare glasses. Vingad company chas. Ta chikke expensive jata, but it's worth it. Mana cherdal power mast chad जायना तशी पळयता आणि each company has got its own म्हळ्यार इतलें चड जाल्यार आमी वापस रिप्लेस करतात त्या पर आसता. सो these are very beneficial for especially between the age of 8 वर्स to 14 years. त्या टायमार ते हायेस्ट चड जेवचे especially for girls and boys. म्हळ्यार that's the time when the hormones are increased, they become taller, so ताज निमित्त चड growth hormones normal hormones पळय. So तद निमित्त and suddenly they become tall. So तद निमित्त ते ಸ್ವಲ್ಪ suppress करूक you have special type of glasses. नाही त्या सडन ग्रोथ जातना दोळ्यावर कसं इफेक्ट असता? नाही दोळ्यावर इफेक्ट काय जाना. दोळ्याचे साइज नॉर्मली मायोपिया दोळ्या साइज चिक्के इवन मायक्रो मिलीमीटर increase in size give rise to निमगो घेतली आता एक चरडुवांक दೊಡ್ಡ दोळ असल्यार तांकां दोळ्या प्रॉब्लेम असता दृष्टिदोष येता म्हण सांगतांची. नाही तेंचे डिपेंड्स दोळ खंयचे निमित्त आयला म्हण हांवें पळोवक वय चेरडुवालांत नॉर्मली तशें दिसना. एजिंग पीपल समटायम्स दिसता कोड एक पण थायरॉइड डिसीज असल्यार येता हायपरथायरॉइडिझम असल्यानंतर. So that is one cause. म्हळ्यार ಕೆಲವು ಜನ ಗ್ಲೋಬ್ ಹೊಡ್ आसा doesn't mean that they have a power. पॉवर आमी चेक करून पळयल्यार मात कळटा एक कळना. मात तांतू मस्त कड आसा कळवा डिफरंट काइंड्स ऑफ मायोपियास आसा एंड नाही म्हळ्यार चड सडन एक कंडपट चड जावचे -10 -12 आनी तसल पळय मायोपियास. सो आता मायनस पॉवर म्हळ्यार चड पॉवर की प्लस म्हणा चड पॉवर? नाही त्या दोन्ही एकलेक एक्चुअली चड म्हण सांगू जायना प्लस मस्त होड जायना. प्लस पॉवर नॉर्मली आमी पळयता मस्त चड जायना. मायोपिया देर इज नो एंड -10 -12 आता एक तुका +10 मेळना. तूं आतां कंपेर केल्यार आता एक चेरडाक प्लस बट
hypermetropia is a little more dangerous in the sense तांगेल दृष्टी एक पण चिकी उणी जावन आसता. एक चेरडाका मायन एक दोळ्यांत +2 एक दोळ्यांत +3 जो +4 आसल्यार एक दोळ्या दृष्टी मस्त उणी आसता. We call it as a lazy eye. That is very very common. मी गेल तर मुखार प्रश्न आशिल्ले लेझी आय. ओके तुम्ही सांगा. लेझी आय म्हळ्यार एम्ब्लोपिया म्हणटा आमी ताका. आतां एक चेरडाक आय एम एग्जांपल हांव सांगचें. एक तो +1 जो +2 आसा आनी एक +4. सो कशें जाता म्हळ्यार when they are growing there is a suppression in the eye which has got a higher power. So तद निमित्त तें दोळो दृष्टी उण जाता. वय सांज वचनी त्या दृष्टी उणी आसता. कसं म्हळ्यार आतां सपोज कंपॅरिजन कशी म्हण आतां तूं एक रायट हँड आनी लेफ्ट हँड आसा सेम अमाउंट ऑफ मसल्स सेम अमाउंट ब्लड सप्लाय सेम नर्व्स बट युअर रायट हँड इज स्ट्रॉंगर नो वाय बिकॉज यू यूज इट मोर. तशी जाता when you use the one eye the other eye gets suppressed. So amblyopia treatment also is very important as far as children is concerned. एक पण कसं करतात म्हळ्यार वी हॅव टू ऑक्लुजन म्हणून करतात. ऑक्लुजन खंयची दोळ करच्यो चांग आशिल्लो दोळ न्ही चांग आशिल्लो दोळ ऑक्लूड करता कळ्ळो तुका. आतां एक +2 आनी +4 आसा म्हणलें क्या लेफ्ट दोळ +4 तांतू दृश्टी समना रायट दोळ +2 सम आसा. सो आमी ऑक्लुजन वी हॅव टू ऑक्लूड द गुड आय. +2 आशिल्ल्याक आमी ऑक्लूड करता म्हळ्यार द पर्पज इज टू इम्प्रूव द स्टिम्युलेशन ऑफ द नॉट सो गुड आय. त्या चेडवांक करच्याक एक पण भारी कश्ट जाता म्हळ्यार तांणी आयकनाची तांकां म्हळ्यार क्लियर जावन दिसना ताजे निमित्त. सो चेडवांक एक पण घरकडे तर आमी ऑक्लुजन घालता येता. केलो जेव्हा जोर आयकना म्हणजे एक पण ऑक्लुडर्स म्हणून मेळटा प्लास्टर घेवन तेवे घालता येता. यातले चेडू आयकनाची आनी घाल्यार कोण टप्पांनी काडताची. केलो जेवण म्हळ्यार अशी एक दोळ्या यू हॅव टू ऑक्लूड द आय. केलो पण कसं करता म्हळ्यार एक दोळ्या ग्राउंड ग्लास घालताची. द गुड आय यू पुट द ग्राउंड ग्लास. द नॉट सो गुड आय गिव द करेक्ट पॉवर. तांकां ते क्लियर जावन दिसता न्हू एडजस्ट वय म्हळ्यार एटलीस्ट टू स्टिम्युलेट म्हळ्यार मनशाला एक दोळो साधारण 8 years म्हणटा फुल डेव्हलप जाता. सो ते ओवर फ्रॉम 0 to 8 द आय डेव्हलप्स. ताजे नंतर डेव्हलपमेंट मस्त ना दोळ्यांत. सो तेद भितर आमी कोरका येता हें पुराय. केलो चेडवांक लागी लागी आशिल्ली मस्त लागी आशिल्ली पळोवन काम करचें म्हळ्यार बारीकीच काम करचें क्राफ्ट करचें त्या पुरा मस्त वेळ केल्यार तांकां म्हाका कणकण येता. तें कसं म्हळ्यार कसं गोसा दोळ्या भितर मसल्स आसना. देर आर 2 things एक यू हॅव टू रिमेंबर. एक म्हळ्यार आमी दूर पळयतना आमगे दोळ्या स्टेटस विंगड जाता आनी लागीं पळयतना दोळ्या स्टेटस विंगड जाता. आमकां दिसता न्हू थंय देखून दूर पळयलें हांगा लागीं आतां तूं आतां हांगा देखून ते टीव्ही मॉनिटर स्क्रीन पळयलें लागीं पळयलें. But there are a lot of changes that takes place in the eye. कसं जाता म्हळ्यार इथून when you see from a distance and when suddenly you see a near we call it as an accommodation. Accommodation म्हळ्यार दोळ suddenly change जाता दोळ्या भितर वयले. Lens starts becoming भितरी. So थंय आशिल्ली ciliary muscle म्हणून ते pull करता less. So lens change जाता. The whole refraction changes. So it's a very complex but it adjusts to everything. आतां तुका एक कॅमेरास म्हणलें की एक कडेन तूं झूम करून क्लियर दवरलें बट तुका ते आनी एक कडेन पळयतना ते ब्लर जाता न्हू. आय इज नॉट लायक दॅट. आय डिस्टन्स and suddenly the changes there are mechanical changes that takes place in the eye and suddenly you're seeing near which happens again in fraction of a second. So that is the importance of so that mast lagi mast वेळ काम कोण it's like you know you're walking एक अर्ध किलोमीटर गे 1 किलोमीटर 2 पांय दुख सूर जाता तशी you get a strain. बट दृष्टी दोष आसा की म्हूण पळोवंक आसूं एक चेडवालां तूं इफ दे हॅव दॅट कायंड ऑफ एस्थेनोपिया म्हणटा आमी वी हॅव टू सी वेदर दे गेट एनी. बट नॉर्मली लॅक ऑफ नॉट इटिंग प्रॉपरली आतां पळय हेंचे पळय जंक फूड आनी हेंचे खावचे न्हू. सो द अमाउंट ऑफ थिंग्स दॅट आर रिक्वायर्ड फॉर अ होल बॉडी एज सच उणे आसता. सो दॅट्स वाय दे गेट दीस कायंड ऑफ यू नो हेडेक्स एंड उद्द आपल्याला उण जाल्यार जाता. That's why I always tell to eat, drink a lot of water also. Hydration is also important. Not only for the eye, for the whole body also. तुम्ही इतली सांगलें आतां न्ही एक एस्टिग्मॅटिझम म्हणून तुम्ही एक आमकां दाखयलें एक स्लाइड दाखयलें ताचे विशयी माहिती दिता. ते पळय एस्टिग्मॅटिझम म्हळ्यार तांवे एक दृश्टी दोश येता ताका आमी ताका एक सायडाक लेन्स एक पडता म्हणलें की एक कडेन आनी एक दीस दे डोंट मीट एट एक पॉयंटार मेळना ते. सो त्या पॉयंटार मेळनातल्यार कसं करचें म्हणून तुका स्पेरिकल पावर दिवचें जायना. सो यू हॅव टू गीव वॉट इज कॉल्ड अ सिलिंड्रिकल पावर. सिलिंड्रिकल सो तुमी पळोवन आसचें बरें कोणें ताका एक एक्सीस आसा म्हणून. सो ताका सिलिंड्रिकल पावर दिवंक येता म्हळ्यार इट वर्क्स ओनली आतां एक पावर हाजेर पडलें म्हणलें की आनी एक ते मीट जेवक जाल्यार ह्या मात्र आमी रे ऑफ लायटा मात्र आमी पावर दिवंक डायरेक्शन दिवंक पावर दिवंक.
सो दॅट इज कॉल्ड एज एन ॲस्टिग्मॅटिझम. सो ताका सिलिंड्रिकल पॉवर दिवचे मी तर कन्नडाक तशी असता कन्नडाक तशी असता काय ಸಿಲಿಂಡರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೆ ಒಳ್ಳೆ ಹೇಗೆ ದಿಸಾನತ್ತ ಇಟ್ ಲುಕ್ಸ್ ಲೈಕ್ ಅ ನಾರ್ಮಲ್ ಗ್ಲಾಸ್ ಓನ್ಲಿ. ಕೆಲವು ಜನ ಸ್ಪೆರಿಕಲ್ ಆಸ್ತಾ ಸಿಲಿಂಡ್ರಿಕಲ್ ಆಸ್ತಾ, ಕೆಲವು ಜನ ಖಾಲಿ ಸಿಲಿಂಡರ್ ಮಾತ್ರ असतं, ಕೆಲವು ಜನ ಸ್ಪೆರಿಕಲ್ ಮಾತ್ರ असतं. त्या दोन्हींत जाता प्लस पॉवर अंतू जाता मायनस पॉवर अंतू येतं. सो प्लस पॉवर अंतू सिलिंडर असता मायनस. So we call it as a myopic cylinder, myopic astigmatism, or we call it as hypermetropic. ಕೆಲವಂತೂ ಕಾಂಪೌಂಡ್ ಮಯೋಪಿಕ್ ಮೈನಸ್ ಸ್ಪೆರಿಕಲ್ आणि मायनस सिलिंडर ಒಟ್ಟು जाता, जेव्हा प्लस स्पेरिकल आणि प्लस सिलिंडर ಒಟ್ಟು जाता. ಕೆಲವು पण मिक्स्ड astigmatism म्हणून म्हणतात. स्पेरिकल विल बी प्लस, cylinder will be minus. I mean these are all permutations and combinations of different kinds of astigmatism. हांव तुमकां अशें सांगिल्लें म्हळ्यार कसं कसं केलो पेशंट्स निमगी ताची ताका दूरदृष्टी प्रॉब्लेम असं कसं करचें म्हणून. सो दॅट ऑल्सो आमी तुमकां सांगचें कसं दूरदृष्टीचे प्रॉब्लेम दूरदृष्टीक आणि सिलिंडर म्हणून पळय कसं एक व्हडले सिलिंडर जेव्हा कसं दवरचें इट्स नॉर्मल कन्नडा कशें आसता कळना आनी कोणाकय कळना तांकां सिलिंडर आसा म्हणून बिकॉज ते तांतूं भितर येता. वय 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 आनी आतां पुराय हाय इंडेक्स ग्लासेस आनी म्हणून येता. हाय इंडेक्स म्हळ्यार पुढची चड दाट आशिल्लो ಸ್ವಲ್ಪ पातळ जाता. आणि आता आम्ही एक कन्नडक घेऊच जाल्यार आता एक डॉक्टराला चमकल कळलं डॉक्टर टेस्ट करता आमकां पावर इतली गो सांगता. मागीर नेक्स्ट आमगेले एक ऑप्टिशियन आले तो कसं करता म्हळ्यार तो आमगेला निमगीता 1000 क्वेश्चन निमगीता तुमकां फ्रेम कसं नमने जाय ताका ब्लू या जाय ब्लू ब्लॉकर्स जाय तातले ताका फ्रेम खंयचे नमने जाय फायबर ग्लास जाय अशें पुरो मस्त निमगीता. जनाक त्या मस्त माहिती आसना ताजे विशीं जाल्यार तांणी निमित्त प्रश्न कसं म्हळ्यार एक दोळ्याचे एक दोष आशिल्ले मनशान डॉक्टराला वचून तागेले ते पावर मेळ्ळी कोडले ताणें कसं नमनेच कन्नडक वापरका नाही त्या पळा एक तसं म्हणा तांतू एफोर्डेबिलिटी तुमगेले ಕೆಲವು ಜನ ಆರ್ಡಿನರಿ ಮಕ್ಸ್ ಪೂರ म्हणटाची ಕೆಲವು ಜನ ಫ್ಯಾಷನೇಬಲ್ ಫ್ರೇಮ್ಸ್ जावका ಫ್ಯಾಷನೇಬಲ್ ಗ್ಲಾसेस जावका. सो मस्त नमुने आसता. आतां चडावत अबाउट 90 आतां म्हणजे 100% जनांनी आतां प्लास्टिकाक करचे ग्लासाचे कोणें करूं वचनाची. देर आर एक मस्त डिसएडवांटेजीस आसता तांतू कसं जड आसता तें नांका लागीं काळ जाता तसलो पुरो पडल्यार बेत्ता. हे प्लास्टीक ग्लासेस आर सेफर. आतां मस्त एक्सपेन्सीव म्हणून जायना ते आतांचे कंडिशन पळयलें मस्त एक्सपेन्सीव ना ते मग एक्सपेन्सीव आसा. आणि तू सांगला म्हणजे ब्लू फिल्टर ग्लासेस ते म्हळ्यार ते एक आणि युवी लायट ग्लासेस आसा ते दोळ्या भितर युवी लायट चड चमकल्यार कॅटरॅक्ट जावपाचे चान्सेस चड आसा. सो युवी लायट ग्लास ब्लू फॉर बेसिकली फॉर कंप्युटर्स आसता ते पुराय तुमगेले नॉर्मल दवर येता विदाउट पॉवर दवर येता अँड विथ द पॉवर जाल्यार दवर येता जाल्यार ब्लू ग्लासेस. आतां नवे नवे येवपास येता विंगड विथ कोटिंग सनग्लासेस वय कोटिंग म्हळ्यार ಕೆಲವಂತೂ ಬಂಗಾರ ಕೋಟಿಂಗ್ ಆशिल्लो आसता फ्रेमान ग्लासांतूची गोल्ड कोटिंग्साचे ग्लासेस आसा. ಕೆಲವು ಜನ ब्लू कोटिंग्स आसता वय वय गोल्ड कोटिंग आसा लायक आसता. बट विंगड कंपनीसाचे येता. मागीर एक पुढे क्रिप्टॉक म्हळ्यार दवरता आशिल्लीची फॉर दूर आनी लागीं आतां प्रोग्रेसीव म्हणून दवरताची. आतां एक्सटेंडेड प्रोग्रेस हे पुराय नवे नवे कार कशे येता पळय तशी नवे नवे मॉडेल्स विंगड येता. सो अनेक आशिल्ले फुडें अशी कन्नडक आसता अशी नांका तुजेर दवरला वाजूक चिरे मागशे दवरल्यार ना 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 एक्चुअली नांकाला दाखोवन दवरचेच पळय ते खाली रिडिंगाचे मात्र आशिल्ले तांणी अशी कोण वयर दाखोवन पळयताची तेन्ना ते दूर क्लियर जावन दिसता. आतां चडावत ते प्रोग्रेसीव दवरताची नॉर्मली केलो जाण यूज करतात अशी कोण दवर न्हू अशी कोण पळोवचे ते पुराय आसता. सो ते पुराय तेंची एक फॅन्सीस ते केलो जाणाक अशी गळा दाखोवन मॅग्नेट घालचे आनी दवरचे. सो एक फॅन्सी वयर दवरचे वयर दवरचे मागीर कन्नडा केस म्हणून सो मस्त नमुन्याचे आसता तशी येतात. बट ते एक इंडिव्हिज्युअली यू कॅन गेट ग्लासेस फ्रॉम हांव सांगिल्लो तुका 1000 रुपीज इट कॅन स्काय इज द लिमिट फॉर ग्लासेस. जाल्यार केलो लोकल पदेन तो मनांत कसंच म्हळ्यार कन्नडक दवरल्यार म्हटल्यार चश्मो दवरल्यार तांगेले पॉवर चड जाता वता म्हणून हे तथ्य की मिथ्य नाही ते ऍक्च्युअली कन्नडाक दवरल्यार दवरनातल्यार पॉवर चड जाता आसता एस्पेशली मायनस पॉवर इवन इन प्लस पॉवर ऑल्सो. आतां एज जाता एक मायनस एक 50 year old ताका दुराक प्लस 1.5 आसल्यार हांव तुका अशें एक एग्जांपल दिवचें प्लस 1.5 दुराक आस म्हणलें की
तागेल पॉवर +2 जाल्यार काय आश्चर्य ना म्हळ्यार ते चड जावं तुम्ही सांगेल त्या प्राय येता की चड जाता वता पळय तांतू कसं येता म्हळ्यार +1.5 म्हणले की एका 55 वर्षाचेर सडनली तागेल पॉवर +1 जेव्हा +0.5 देन यू हॅव टू बी स्कॅर्ड ಮತ್ತೆ ಕ್ಯಾಟ್ರಾಕ್ಟ್ ಡೆವಲಪ್ ಜತ್ತಾನ ಕಸತ್ ಮಾಡತ್ತೆ ಪ್ಲಸ್ ಪವರ್ ಊಣ್ ಜತ್ತ ಅವತ್ತ ಊಣ್ ಯೋಚನಜ್ಜ ಮೈನಸ್ ಪವರ್ ಚೆರಡು ಅಂಕನಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಚಳ್ ಜತ್ತವತ್ತ ಬಟ್ ಅಟ್ ದ ಏಜ್ ಆಫ್ ಅರೌಂಡ್ 20 ಇಟ್ ಸ್ಟೆಬಿಲೈಸಸ್ म्हण जस्ट लायक हाऊ ग्रोथ इज एक मनीस दीग जाल कुडले एक 20 म्हणटान एक सम तशीची दोळ्याची पॉवर आहे तशीची स्टेबिलायज जाता सो दॅट इज अगेन व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर फ्युचर ऑफ वॉट कसं कोरका पळा एक दोळ्या दृष्टीक ಕೆಲವು ಚರಡು ಕಸ ಕರ್ತಾ ಮಾಡಾರೆ ತಾಂಕ ಕನ್ನಡ ದೀವ್ ನಸ್ತಾಚಿ ತಾಂಕ ದೌರು ಇಷ್ಟ असना तांगेल बॅगांत दवरताची टिचरांक कशी गोत असना शाळेंत टिचरांक कशी खबर असना त्या दिवशी आनी कसं करताची त्या पॉकेटांत नातल्यारी बॅगांत दवरताची आनी त्या यूज करिनाची अशी केल्यार कसले तांका प्रॉब्लेम दिवचे नाही दिसना कन्नडाक दवरनातल्यारी कन्नडाक दवरचे दिसचक न्हू तांणी दवरनातल्यार दिसना कसले समज दिसना काय दिसना म्हळ्यार डिपेंड्स ऑन द पॉवर पॉवर चड आशिल्ली तशी दृष्टी उणी आसता सो डायरेक्टली प्रपोर्शनल सो दिसना सो ताका कसो कोर येता म्हणून आतां हे 15 वर्स ताई कोणाय कसले करूं जायना 15 वर्स ताई चेरडान कन्नडाक दवरकाची इची त्या दवरनातला कसं येत म्हण पेरेंट्स मातशें निमगेताची कसं दवरनातला कसं येत कसले जायना ताका दिसना म्हण आनी कसं म्हणचे आमी त्या पॉवर चड जावची उण सांगू जायना कन्नडाक दवरल्यार एक पण चड जाता सो दॅट वेरिंग कन्नडाक दवरले निमित्त तागेले एअर उपेर जायना म्हण सांगू जायना एअर चड जावची चड जाता वता तूं कन्नडाक दवरी कन्नडाक दवरनातले चड जाता वता उण आसल्यार कन्नडाक दवरल्यार उण जाता कन्नडाक दवरनातल्यार उण जाता केलो जाणाक कन्नडाक दवरचे दृश्य कितें मात्र कन्नडाक दवरचे दृश्टे मात्र इंगड कसले पॉवर चड उण ताजितले जाता वय वय तशी ಕೆಲವು ಜನ सांगताची दोळा एक्सरसाइज केल्यार तांगेल मायोपिया रिवर्स कोर येता म्हणून ते कितले संभव एक मिथ अबाउट देर इज कसले देर तंत कसले स्टडीज ना आमगेलंतू मागीर विंगडांतू ಕೆಲವು जन सांगतले ये गे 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 म्हणता सो ಕೆಲವು ಜನ ನಮ್ಗೆಲಾಗಿ ನಿಮ್ಗಿತಾಚಿ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಕೆಲ ಜಾಸ್ತಿ ಕೋನ್ ಪಡ್ಲ ಮುಂಚೆ आणि मी कसं म्हण नो आमगेला बुक अंत नाते आम्ही अकॉमोडेटिव्ह एक्सरसाइज म्हणून करत सांगताची दोळ्या अशी फिंगर दोन लागे करायची दॅट इज कॉल्ड अस अकॉमोडेटिव्ह एक्सरसाइज दॅट्स अ डिफरंट बट दृष्टी उण जेवची खातीर न्ही ಕೆಲವು जन प्रॉब्लेम लागी दिसच्या प्रॉब्लेम असल्यार आम्ही करतात दोळ्याचे मसल्स करेक्ट स्ट्रेट जावन एक लायनार येवक म्हणून दॅट्स वाय कॉल्ड अस अकॉमोडेटिव्ह एक्सरसाइज बट ताजे निमित्त दृष्टी चड जावचे उण जावचे ना कनेक्शन ना तशी आता चेरडुवांक आतांची चेरडुवां पळयल्यार तुमी तांगेले सन्न प्रयत्न सुमार जनाक कन्नडक त्याच आमी सन्न आसतना पळयल्यार तेन्ना आशिल्ले कन्नडक मस्त उण आशिल्ले हाका कसले विशेष कारण आस की एक दोन रिजन्स आसा मेन एक फर्स्ट रिजन कसं म्हळ्यार चेक करनातिले फूड चेक करनाशिल्ले हांव तें सांगलो तुका फुडें आतां न्ही आय एम नॉट तुगेले जनरेशन सांगिल्लें हांवें प्रॉब्ली वन जनरेशन हाय सो अन्नाल वचून अन्ना म्हाका बोर्ड समज दिसना चिक येद्रा वचून बैसना म्हणून टीचर तशें म्हणटा येद्रा वचून बैस सकल बैसून हय सकल बैसून म्हळ्यार दूर दोकून बैसल्यार दिसना सो लागीं वचून बैस म्हणटा दॅट इज एक नंबर वन एंड नंबर टू इज दीस मोबायल्स एंड दीस स्क्रीन्स स्क्रीन टायम चड जाले कुडले प्रॉब्लेम्स चड जाता आतां काला कसं जाला म्हणारे 2 वर्सां चेडा कावका जाल्यार सुरेख मोबायल दवर करता विच इज नॉट अ गुड हॅबिट बट करता ಕೆಲವು ಜನ आता अभ्यासार पडला मोबायल जन्म लागून आयल कुडले आतां मोबायल घेवन येताचे सो दॅट स्क्रीन टायम इज बिग इट इज देर आर नोन स्टडीज टू से दॅट डिवायसेस तांतू खंयचे वर्स म्हळ्यार वर्स्ट इज द मोबायल नेक्स्ट कम्स द टॅब मागीर कंप्युटर मागीर टीव्ही सो टीव्ही म्हळ्यार तूं चिके दूर देखून पळयता सो द इफेक्ट्स आर लॅपटॉप चिके येता वय सो ह्या प्रॉब्लेम निमित्त हें कसले दृष्टी दोशाक इट्स नोन टू एग्रवेट चड जाता आसता मायोपिया जो आतां तुमी सांगले काय स्क्रीन टायमा निमित्त आतां चेरडूंक कितली स्क्रीन पळयता की ताजे पक्षी चड प्राय जाल पळयताची तांते ते रिटायर्ड जाल मनशांक आनी मस्त टायम आसा तशी ती मोबायलान कंटेंट मस्त आसा म्हणून चड तांगेल टायम मोबायलांतूच पळयता तांकां हे एफेक्ट जाता की चेरडुवां मात्र हांव प्रायजल सांग कितलो मामा कितले जावं तितलो पळय म्हणचे कळवा न्ही म्हळ्यार
तांकां दिसता म्हण जाल्यार पळवता कसो आसता प्रॉब्लेम काय ना त्या पळयल्या निमित्त कसो जाल्यार प्रॉब्लेम ना आनी तागेल पावर मस्त चेंज जाला प्रायजांतलो आतां हांव पुरो जाणां सांगचें कसं म्हळ्यार प्रायज जाल्यार टेन्शन करूं नकाची दिसता म्हण जाल्यार पळयाची मग कळवा हांव हे मायोपी आशिल्ल्यांक पळय यंगस्टर्स तांणी ಸ್ವಲ್ಪ केअरफुल जावनासका सो हे विंगड प्रायज जाल्ल्यान तांणी पळोवप तांकां आतां रिटायर्ड जाता आनी कसो तसं करता करता. म्हळ्यार ताची म्हळ्यार तांगेल तांकां तितले इफेक्ट ना वय मोबायलांनी मी तांकां दोळ्याक वय त्याच्या ते सन चेडवांक पळयल्यार आतां आमी पुरो सान नासतना टीव्ही एक आशिल्ली एक कल्परेट वय टीव्ही पळयल्या निमित्त दोळ्या दुखता वय, अशें वय, तशें वय. जाता प्रमाण आतां हे मोबायल आयला वय वय दॅट इज ते आनीक वर्स्ट म्हण ऍक्च्युली आता तुमी त्या वेळ सांगले 40 चुकून म्हळ्यार 40-45 म्हणले कुडले दोळ्याक नडक येता म्हूण सांग हे कसले रोगा निमित्त येवची की नाही ते एक अशी एक स्वाभाविक ना रोग खंयचे ना तूं 40 इयर्स नंतर येवचे त्या नॉर्मल त्या यानांतल्यार कसो प्रॉब्लेम आसा म्हणून पळोवप नाही तशें न्ही बट नॉर्मली जावन येता पुरो जाणांक आतां केलो जन हाऊस वायफ येता म्हाका एक सूत घालूं जायना अशें पुरो येता सो हे नॉर्मल देर इज नथिंग एबनॉर्मल तातूंत 2 वर्सां एक पण चेंज जाता चेक करताच त्याची कितले पंत आमी एक चेक करका ऍक्च्युली आमी एक वर्सा एक पण देवा म्हणून सांगचे नॉर्मली बट 2 वर्सां एक पण खंडीत म्हळ्यार 3-4-5 वर्सांनी दवरूनच जे ऍक्च्युली सो दॅट इज नॉट द करेक्ट थिंग टू डू कित्याक सो वन्स एक 2 वर्सां एक पण कॉम्प्रेहेन्सिव्ह चेक करतात आता आमी कन्नडक म्हणटना ते केन्ना एक दोळ्यार दवर नासता एक कष्ट ते जनाक नातल्यार खंय वत्ता न्हू भायर काणी घेवन वचका एक एक कोणता विसरता आता ते एक कन्नडक घेन घरकडे सोडल्यार आनी तुका मार्केटा चमकल्यार मॉल पळोवचो दिसना दोळ्याक तशें म्हणून ताका मस्त ड्रॉबॅक आसा म्हूण म्हणटा जना आनी खंय खंय सोडचे विसरचे प्रमाण ताचे बदलाक कॉन्टॅक्ट लेन्सेस बेटर म्हूण म्हणटाची तुमगेलो अभिप्राय कसो पळय कॉन्टॅक्ट लेन्सेस सर्टन हें आसता का एक कसं म्हळ्यार बिलो द एज ऑफ 40 यूज करेत हे कॉन्टॅक्ट लेन्सेस मेनली मायनस पावराच्यांक दिवचे कोणाक वय चेडवांक बिटवीन द एज ऑफ आफ्टर 15 हांव तुमकां सांगलो 15 ते कन्नडाक दवरपाची 15 इयर्स नंतर नेक्स्ट इज गोईंग इन फॉर कॉन्टॅक्ट लेन्सेस दवरल्यार दूरदृष्टी करेक्ट जाता त्या कॉन्टॅक्ट लेन्सा एक एडवांटेज कसं कितले पावर असले दिवेत काय तांचो रिस्ट्रिक्शन काय ना एक मनशाला -10 -11 -12 असल्यार कॉन्टॅक्ट लेन्स मेळटा ಸ್ವಲ್ಪ चड जाता बट इट्स ओके नातल्या ताण दाटाची ग्लास दवरपाक दाटाची कॉन्टॅक्ट लेन्स कळना कोणाक सो दॅट इज वन सो कॉन्टॅक्ट लेन्स प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल ऑल्सो बट आतां कसं जालां म्हळ्यार आतां नवो आयला म्हळ्यार लॅसिक म्हणून आयला वी कॉल इट एज अ रिफ्रॅक्टिव्ह सर्जरीज सो रिफ्रॅक्टिव्ह सर्जरीज म्हळ्यार लॅसिक करून तांचो प्रॉब्लेम कसो म्हळ्यार टू अ सर्टन एक्सटेंट टायम मात ताजे बेनिफीट मेळचे येता मनशाक एक -1 to -6 ते ऑर -7 ते मॅक्झिमम ताजी चड पावर असल्यार बारकश जाता एस्पेशली आय एम टॉक मायनस पावराच्या -1 to -6 आशिल्ल्यांक लॅसिक इज अ गुड ऑप्शन ऍक्च्युली सर्जरी ते सर्जरी म्हळ्यार युजींग लेझर आय वोंट से एज अ सर्जरी म्हणून सांगना ऑफकोर्स इट्स अ प्रोसिजर तांतू 2-3 नमुने आसता एक कसं म्हळ्यार PRP म्हणून म्हणटा फोटो रिफ्रॅक्टिव्ह सो ते खाली लेझर मात दिवचे तांतू कसं म्हळ्यार मेन इम्पॉर्टंट कसं म्हळ्यार इंस्ट्रुमेंटेशन नाव दिस इंस्ट्रुमेंट इज व्हेरी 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 एक्सपेन्सिव्ह सो तांतू आतां नवे आयला पूण लॅसिक म्हणून ಸ್ವಲ್ಪ आशिल्लें 15 इयर्स बॅक तांतू कसं करता म्हळ्यार कॉर्नियाची एक फ्लॅप काडपाची काणू ओपन करून तांतू लेझर दिवचे इट्स लेझर म्हळ्यार इट्स लायक बर्निंग यू आर बर्निंग दॅट पार्ट ऑफ द बट खंय दिवका म्हणून द कंप्युटर विल डिसाइड यू हॅव टू फीड ऑल द दिस वन into the computer the computer will give and again you close it this is a traditional LASIK तांतो ब्लेड यूज करता आशिल्ले पुढे आता कसं जळयताची म्हळ्यार जळयल्या निमित्त कसं लाभ आसा नाही काय ना लाभ म्हळ्यार यू आर चेंजिंग द कर्वेचर ऑफ द कॉर्निया to bring the rays of light to bring so you are changing the refraction of the cornea cornea चे निमित्त जावचे रिफ्रॅक्शन ते ಸ್ವಲ್ಪ चेंज विंगड कसले चेंज करू जायना न्हू भितर आशिल्ले लेन्स चेंज करू जायना वय you have to bring it in such a way that the rays fall on the retina that is one thing पुढे गाय म्हणले वय गाय म्हणाल न्हू कडे आतां फेम्टोसेकंड म्हणून आसा आतां लेझर यूज करता फ्लॅप करूंक सो दोळ अशें आसता न्हू थंय तुका लेझर वता ते लेझर फ्लॅप करता
सो तांतू एक्युरेसी इज मच हायर. आतां आनी तूं लॅसिक म्हूण आसा तें कॅरेटो म्हूण म्हणटा आशिल्लें तें देखून ओपन करचें शेण हें ओपन करता पळय तशें ओपन करचें and you put laser and put the contact the cornea back way. आणि तू femtosecond कसं म्हणत म्हणारी त्या लेझरच ते हें करता वॉट करता म्हळ्यार वट्ट न्ही फ्लॅप करता. सो इट्स व्हेरी एक्युरेट. आणि तू ब्लेडान ಸ್ವಲ್ಪ एकडे अशीच जाव चान्सेस हे क्लियर तुका एक क्लियर फ्लॅप करता. यू ओनली थिंग डॉक्टर ओपन करता ताका लेझर दिवचे आनी क्लोज करचे. या एक नमुनो अज्जे कॅन ओपन केलेशी कॅन ओपन घालता पळय हें तांतू घालचे आनी तू काडचे तशी. सो दॅट इज हाऊ ते पळय फेमटोसेक लेसिक पण अंतू आतां न्हू लॅसिक त्याच सांगलो 2 मेथड्स तांतू 20 मिलीमीटर सर्कमफरन्स केल्यार स्माईल म्हणून करताचे आतां कळवा. सो स्माईलान तू कसं म्हळ्यार एक सान वट्ट करचे आनी यू रिमूव द भितवयले कॉर्नियल पार्ट आसा पळय ते रिमूव करचे. सो इट्स कॉल्ड एज लेंटिक्युलर एक्सट्रॅक्शन. दॅट्स वाय इट्स कॉल्ड एज स्माईल. सो लेंटिक्यूल काडचे तें तेंचे एवरीथिंग इज डन बाय द कंप्युटर युजींग अ लेझर एक्सएमएल लेझर म्हणून म्हणटाचे. सो ते अशे राउंड काडचे ते भितर दुखून 2 to 4 मिलीमीटर भितर एक हें आसा हें वॉटर वता दुखून ते काडचे तांची बायली फ्लॅप कोरका म्हूण ना. सो द फ्लॅप निमित्त जावचे प्रॉब्लेम्स हे स्मायला निमित्त पुरे उण जाता ड्रायनेस. फ्लॅप करतना कॉर्नियल नर्व्स आनी ಸ್ವಲ್ಪ ಡ್ಯಾಮೇಜ್ जाता. सो ताज निमित्त ಸ್ವಲ್ಪ ड्रायनेस आनी चान्स आनी तू हेंवय उण जाता कसले फ्लॅप नातिले. सो इट्स सॉर्ट ऑफ अ फ्लॅपलेस लायक येता. तुम्ही ते सांगले आतां लॅसिक्स स्माईल आनी फेमटो लॅसिक्स हे सांचेरडू वांगडा 15 वर्स उपरांत तांकां दोळ्याक ऑपरेशन करचें. 15 न्ही एक्चुअली इट शुड बी आफ्टर द एज ऑफ 20 म्हळ्यार पावर स्टेबल जावका. सो 15 to 20 नॉर्मल गिव कॉन्टॅक्ट लेन्स इफ दे डोंट लायक. तांकां कन्नडाक दवरचें मन ना एक चेडू रोवन येता अशी म्हाका कन्नडाक नाका म्हणून. सो ताजे निमित्त आमी हें दिवका येता. बट 20 years नंतर म्हळ्यार पावर हॅज टू बी स्टेबल. एक मनशाक एक -2.5 म्हणलें की हाजी आफ्टर 1 year ऑल्सो इट शुड बी 2.5 ओनली. इफ इट गोज टू 3, 3.25 then it's dangerous. So वापस करू जायना. सो stable power for more than a year you can do a LASIK. Depends on the surgeon, the LASIK surgeon, what kind of surgeries. ಕೆಲವು ಕಡೆನ PRP म्हणून मात करताची. That's just burning the cornea only. म्हळ्यार त्या लासिक केल्यार आसनो ताजे हें व्हरता गाय व्हरता. सो ते गाय व्हरतला ಕೆಲವು जनाक आर्मी नेव्ही आनी पळय वतला कळता गाय आशिल्ले. सो तांकां रिजेक्ट जाता इफ दे तांणे पुढे कन्नडाक दवर न्हू मेकल ते कान सोडायत म्हणून. सो PRP मात करता तांकां कळलो ते लॅसिक कसं त्याची तुम्ही 3 सर्जरी करताय कन्नडाक दवरचें गत ना म्हणजे. आणि आता जनाक कशें म्हळ्यार एक डॉक्टराला चमकल कुडले त्यावेळेस सर्जनाला चमकल कुडले एक गाय घालू असं तेच प्रमाणे कळली कुडले तांकां एक नॅचरल जावन एक सहज जावन एक भंय आसता. दूख आसगी रेस्ट जावपाक दृष्टी दोळो दिसना प्रमाण हाचे विशय तुम्ही स्माईल आतांचे हाजे मेशिन्सा निमित्त इट इज मच सेफर. म्हळ्यार इता कसला म्हळ्यार तुका त्या मेशिन्स ओनली डज मोस्ट ऑफ द वर्क. सो ओनली थिंग इज इम्पॉर्टंट इज टू डू ऑल द प्री ऑपरेटिव्ह टेस्ट. दॅट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. टेस्ट कोर न्हू ताका डेटा एंटर कोर न्हू मागीर करची ते. दॅट टेक्स अबाउट 5 minutes. सो बाय द टाइम तुका भंय स्टार्ट जाता सर्जरी जातली. लोक रे सर्जरी डॉक्टराला येवन होता आणि लॅसिक जावका सर्जरी जावका म्हणली कुडले हानी जाता ಕೆಲವು ಜನ जाता. बट आतांचे हांव पळयला चेडू आतां एस्पेशली गर्ल्स मॅरेजेबल एज एंड ऑल दे वॉन्ट इट. म्हाका कन्नडाक नाका कॉन्टॅक्ट लेन्सा निमित्त मस्त सकट प्रॉब्लेम्स आसता दोळ तांबडे जेवचे येता पळय. तुम्ही तपास कॉन्टॅक्ट लेन्सा विशय आयले निमित्त मी अनेक प्रश्न आसा. मस्त जन लिंगीत कसं म्हळ्यार कॉन्टॅक्ट लेन्स क्लीन करपाक एक सोल्युशन दितात त्या नातल्यार आमी अशी टॅपा उदकान यू हाव त्या सोल्युशन यूज करका ताजे पर्टिक्युलर हे आसा. टॅपा उदक यूज केल्यार एक केलो पंदा हांव पळयलो ते टॅपा उदक ना आशिल्ले रात्र ना आशिल्ले निमित्त दवरले निमित्त
नेक्स्ट टाइम हब्बोड्सो जातो ओहो वय वय ताक पर्टिक्युलर पीएच पर्टिक्युलर सोडियम कंटेंट पुरा करेक्ट जावका वय वय इट इज लायक अ नॉर्मल सलाइन यूज करता ताका ते सोल्युशन तुम्ही पुढे हांडवर नासका जागृत कोरका वय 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 हब्बोड्सो जातो नो मागीर यार उरलें मागीर काय तो waste? मागीर उडोकाची काय करू जा आणि ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಲೆನ್ಸ್ ದವರನ್ ಹಾವು ಎತ್ತವೆ ತಗೊಂಡು ಧೂವೆ ಟ್ಯಾಂಪರೆ ಕೊರಿತ್ತ ಕೆಲವು ಪಂತ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಅನ್ಕತ್ತಾನ ಏಕಕ್ ಪಂತ ಗಾಗಲ್ಸ್ ಅಂತ ವರ್ಕ್ रावे मेगल प्रश्न शिल अत्त एक दोळ्या दृष्टी प्रॉब्लेम असा म्हणून लेकुया ताका कन्नडक घालून स्विमिंग जायना आणि लेन्स दवरल्यार म्हळ्यार पडल्यार वय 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 ना ताजके तर कसला गॉगल्स दवरत वय वय गॉगल्स मातशें कंपल्सरी वय एका ಕೆಲವು ಜನ ಮಿಸ್ आणि जाल्लो न्हय म्हण वय वय भायर येता बट आतां lenses better lenses are there so तितले प्रॉब्लेम जायना तसल मनशा लासिक सर्च म्हळ्यार कोरेज लासिक सर्जरी इज द बेस्ट ऍक्च्युली वय पण कॉन्टोरा म्हणून म्हणता एक दॅट्स अनदर काइंड ऑफ या कॉन्टोरा म्हळ्यार इट्स अनेक एक स्पेशल इट्स मच मोर या कसं गोष्ट ऑर्डिनरी आणि कसं स्पेशल कार्स आणि येता पण ऑर्डिनरी बेस मॉडेल आणि लक्झरी कॉन्टोरा म्हळ्यार इट टेक्स डिफरंट पॉइंट्स 22,000 पॉइंट्स घेऊन त्या लेझर दिता सो द अॅक्युरेसी इज मच बेटर कंपेर्ड टू अ ordinary LASIK ita but the opening ani pura same but different kind of machines different kinds of algorithms म्हणतात हंग पडेल हंग करता गिया पुरा कडे असं ओके आणि तशीच कॉन्टॅक्ट लेन्स म्हणतना या आता कसं झालं म्हळ्यार फिल्म एक्टराला अशी दॉड जाऊ का परा म्हणून सांगू नो कलर्ड लेन्स दवरताची या परा कश कितली कितली चांग दोड्याक नाही त्या डेली जाऊन यूज करूनच ऍक्च्युली म्हळ्यार कलर लेन्स आर चिके आणखी चड डेंजरस नॉर्मल लेन्स पशी ಕೆಲವು ಜನ ವರ್ಡಿಕೆ ಉಡಾರೆ ಫಂಕ್ಷನ್ಸ್ ಉಡಾರೆ ಪುರ ದವರ್ತಾಚಿ ಸೊ ಟ್ಯಾಪಣಿ ವಾಡ್ನ ಇಟ್ಸ್ ಗುಡ್ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಲೆನ್ಸಸ್ ಕೆಲವು ಸಕಡ कसला अनब्रँडेड आणि वय तेंची ऑनलाईन दिस अगेन अ बिग प्रॉब्लेम अनब्रँडेड आणि असतं एक पण चिके उन्हार मेळता म्हणून करताची बट बेटर टू गो इन फॉर बट द सेम केअर शुड बी टेकन लाईक एनी अदर कॉन्टॅक्ट लेन्स ते वापस यूज करेत की 30 युजेस म्हणून म्हणता आम्ही नॉर्मली दिस काइंड ऑफ लेन्सेस कॉस्मेटिक लेन्सेस 30 युजेस but 30 times culture within a span of 2 or 3 months मागीर वय वय आणि यात एक मनशान यूज केलेले त्या कॉस्मेटिक लेन्स ना दुसरा दिवेत नॉट बेटर नॉट म्हळ्यार एक लेन्स यूज केला खंयचे जेवता कॉस्मेटिक और नॉन कॉस्मेटिक then that lens is for them only वय वय एक म्हणता म्हणा कन्नडक एक्सचेंज करच पडला पळया तुगेल पॉवर पळया म्हणून सांगून नाही पळयत ताजे निमित्त काय यूज ना तुगेल दोड समजच्या पुरो तू पळोवन कसं काय करू जायना एक म्हणा प्रायजल मनशान करची पडला वय त्यास ಸ್ವಲ್ಪ प्रायजल ना गो मक लाईक दिस गोन तू मग ते टेस्ट करा तिला 10 वर्ष झाले ते कॉन्टॅक्ट लेन्सेस घालतना ಕೆಲವು जनाक दोळ तांबडो जेवचो तातल्याक हरजू खावचो दुखचे म्हटल्यार कसं म्हणतो का ते हाड्या म्हणून जेवचे इरिटेट जेवचे अशी प्रजाती पळा एक कसं म्हणाल कॉन्टॅक्ट लेन्स हांव म्हणचे कसं म्हणाल इट हॅज टू बी डन विथ मेडिकल सुपरविजन दॅट्स अ मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणाल डॉक्टराला धक्का येनातिले ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ಕಾರ್ನಿಯಲ್ ಡಿಸೀಸ್ असल्या रे त्या पक्कानी कॉन्टॅक्ट लेन्स एक ऑनलाईन मेळत पण गला रे ते समन ಐತೆ दोळाच करेक्ट एनाटॉमी समज दॅट्स एक ते मागीर दोळ तांबड जाता एक पंत घालताची एक पंत मध्यरात्री घालताची एक रात्री तकून पल्लीताय घालताची निद्रता आसता जोडतो या समन हे मात्र म्हळ्यार ते डॅमेज खंयची जाता म्हळ्यार कॉर्नियाक डॅमेज जाता कॉर्नियाक डॅमेज जावन कॉर्निया अल्सर जावन दोळ्या दृश्टी गेल्ले आसता मातशें सर सन अल्सर अशें जाता वाडना कांय जायना म्हणून घालता दोळची तांबड आसून तेमा अल्सर हॉट जाता वता हॉट जाता मागीर डॉक्टरान जावन येता मागीर ते अल्सर हील करूंक न्हू ते कितले दीस लागला पळय ताजी 3 टाइम चड दीस त्यो सम करूंक म्हळ्यार कसो कसो कॉर्नियाक ब्लड सप्लाय ना सो आमी वखदांची सम करता ते म्हळ्यार दोळ्या ड्रॉप्स घालूची सो नॉर्मल इम्युनिटी वर्क जायना सो तें एक डेंजर आसा सो केन्नाय एक कॉन्टॅक्ट लेन्स युजर आस म्हणून जाल्यार ते एक तांबड जाल्यार फर्स्ट कसं करता म्हळ्यार कॉन्टॅक्ट लेन्स घालचे राबोवक ते फर्स्ट सेकंड इवन डॉक्टरला येवन दाखोवक इमिडिएटली डॉक्टरला येवन दाखयल्यार तांकां कळटा कसं म्हणून एक पण दोळ्या भितर डॉट्स अशें पडटा एक पण व्हायरल प्रॉब्लेम्स येता सो कळना कॉन्टॅक्ट लेन्स घालून तांकां एक गुड फील येता मागीर तांकां तबसताची सो ते एक बारीक केअरफुल आसता कॉन्टॅक्ट लेन्सा विशीं सो मातशें दृश्टीक प्रॉब्लेम
आता तुम्ही लॅसिकचा विषय सांगताना आता हे 20 वर्ष नंतर कोणे जाल्यार कोर येता म्हळ्यार वय, डॉक्टरान वय, सांगून वय, कोर वय. येता म्हूण म्हणलें आता तसल मनशांक दृश्टी समजता कन्नडक वय, ना वय. जाता तांकां मागीर मुखार सून प्रायज तरी कन्नडक येता गी ते 40 ವರ್ಷ ನಂತರ ಕೊನೆಗೆ ಸಲ ಕೊರು ಜಾಯ್ನ हम्म. जाल्यार तांचो एक एडवांटेज कसो आसा म्हळ्यार लासीक करता रे दूरदृष्टी कांय प्रॉब्लेम ना ड्रायव्हिंग करतना कांय प्रॉब्लेम नॉर्मल दिननित्य कांय प्रॉब्लेम बाजीतान मात कन्नडक दवरतात हा लॅसिक साक Lasik सांग आता रे जावका म्हणटा वय 40 इयर्स नंतर कशी जाऊ कशी जावका सो आम्ही कसं सांगितलं 20 to 30 इज अ हनीमून पिरियड 20 to 40 आता एक 20 इयर्स जेव्हा 21 इयर्स केले म्हणले 40 इयर्स ते तांकां कांय प्रॉब्लेम ना आराम वय तांचे मागीर दे आर नॉट मातशें बॉदर करनाची बट बेसिकली लासिकांतू देर आर 2 kinds ऑफ पीपल एक कसं चेल्यो नॉर्मली तांगेले वर्डिके पयस पोडज्यो ह्यो दे ಕೆಲವು ಜನ ಕನ್ನಡಕ್ಕೆ ದೋರ್ಚಾಕ ನಕ್ಕಾ ಮುಂದೆ ದಿಸ್ಲಾರಿ मागीर ಕೆಲವು ಜನ ಚೆರ್ಕೆಲಂತೂ ಮಸ್ತ್ ಜನ ಆತು ಆಪ್ಟ್ करताची ಕೆಲವು ಜನ ಮರ್ಚೆಂಟ್ ನೇವಿ ವಚ್ಚುಕ ಕೆಲವು ಜನ ಆರ್ಮಿ ವಚ್ಚುಕ ಕೆಲವು ಜನ ಕಂಚಿ ಡಿಫರೆಂಟ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ವೈ ಫೀಲ್ಡ್ಸ್ तांकां दृष्टी अगत्य आशिल्लें 6x6 विजन आशिल्लें सो तांणी मस्त करताची तांकां परत मागीर आर्मीनी सर्व येता वय सर्वय एअरफोर्सांत एअरफोर्सांतू आय एम नॉट रियली शुअर बट मस्चेन मर्चंट नेवीनी वच्चे मस्त येताचे तांकांय रिस्ट्रिक्शन्स आसा हे पर लेझर आनी कळना तिल्यार मनी हे वताची ते लासिकांनी करतरी कितले दीस रेस्ट जाय दोळ्याक नॉर्मल पळा असे एक आम्ही एक 3 to 4 days म्हणून नॉर्मली बट एक 1 week वत्ता कंप्लीट स्माइल आनी केल्यार एक वार वत्ता ते कंप्लीट हे घेवच्याक म्हळ्यार भितावेल टिश्यू काडचे बट 3 to 5 days म्हण येता साधारण म्हणटा 5 days म्हणटा एक लायक दृश्टी येता एस्पेशली लासिकांत चिके वग्गे येता स्माइलांत चिके लेट जाता बट देर आर एडवांटेजीस अँड डिसएडवांटेजीस स्माइल आनी अंतू लासिकांतू सो हे कसं अंतू चिके बेटर जाता बट स्माइल हॅज गॉट इट्स ओन एडवांटेजीस अँड इट्स डिसएडवांटेजीस बट इम्पॉर्टंट कसं सांगता एडवांटेज कसं संक्षिप्त जावन सांग नाही अंतू लासिक आनी स्माइल तू कंपेर केला रे लासिका निमित्त ड्राय आय जो चड स्माइलांत तितले जायना बट स्माइलांत रिस्ट्रिक्शन कसं म्हळ्यार मस्त पावर असल्यार करूंकय जायना एक कसं म्हळ्यार थिकनेस ऑफ द कॉर्निया सो आम्ही ताचे फुडें पळयतात आम्ही पॅकीमेट्री म्हणून करतात सो थिकनेस ऑफ द कॉर्निया इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट कॉर्नियल थिकनेस उण असल्यार कांय करूं जायना सो करूं जतगी ना म्हणून सो इट्स डायरेक्टली प्रपोर्शन जावन आसा एक पावर आनी थिकनेस सो पावर चड असल्यार आनी थिकनेस उण असल्यार करूं जायना पावर चिके मिडियम आसा थिकनेस लायक आसा म्हणजे करचे चान्सेस म्हळ्यार त्या पर्टिक्युलर एरिया मात्र कॉर्निया सान कोरयता बर्न कोरयता ताजे नंतर वच्चे जायना डॉक्टर्स पळोवन वय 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 दॅट्स अ टोटली टेक्निकल बट आम्ही सांगूक येता केलो जाणां सो पूरा जाणां येयल्यांक क्लासीक करूं येता म्हणून सांगूक जायना कॉस्ट डिफरन्स वय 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 प्लेन लासीक अगेन कारा म्हणकेची विथ द डिफरंट एडास आशिल्ला विंगड रेट सो एक स्माइल इज द मोस्ट एक्सपेन्सिव्ह so it varies from one center and it varies from one center to another center also मागीर लासिक केल्यार रात्रीची नाईट ग्लेअर्स जाता हॅलो दिसता हॅलो म्हळ्यार रेनबो अशी दिसता ना नॉट मस्त जाना तशी मस्त जाना देर आर कितकी जाण हजार गटले जाना लासिक कोर न्हू ड्रायव्ह आनी करताचे काय प्रॉब्लेम चिके तेंचे ड्रायनेस आशिल्ले निमित्त चिके जेवचे पळो यू पुट लुब्रिकेटिंग ड्रॉप्स गेल्यार काय प्रॉब्लेम नॉर्मली मस्त समय घालका कितें लुब्रिकेटिंग एक 3 to 6 months दिता आमी मागीर जाल्यार इफ दे हॅव चिके प्रॉब्लेम असल्यार दिवेत हे सेफ ते इट्स लायक एक इंजिनाक ऑयल घाला बरीची लुब्रिकेटिंग ड्रॉप्स म्हळ्यार सो इट्स सेफ आता अनेक एक विषय आसा ICL म्हणून सांगून हाजे बगी आमगे वीक्षकां सांगता एक एक स्मॉल हाजेर सांगता ICL म्हळ्यार इम्प्लांटेबल कॉन्टॅक्ट लेन्स आता मायोपिया म्हण आता एक मनशाक स्टेजेस आसा मायोपिया तूं आता एक लायक -10 -11 एक कसं म्हळ्यार कॉन्टॅक्ट लेन्स दवर येता ताका दिसता बट म्हाका कॉन्टॅक्ट लेन्स नाका म्हाका आय वॉन्ट अ परमनंट सोल्युशन सो दॅट देन यू हॅव टू डू वॉट इज कॉल्ड एज एन ICL म्हळ्यार तुका इम्प्लांटेबल म्हळ्यार त्या दोळ्याची स्ट्रक्चर तशी आसता ते आमगे लेन्सा वयर एक सान थिन कॉन्टॅक्ट हे दवरताची लेन्स दवरताची सो बट इट्स अ ऑपरेशन आसता हे पुणी पक्कन हे म्हणत दिस इज यू आर गोईंग इंटरऑक्युलर दोळ्या भितर डायलेट करून दोळ्या भितर कॉन्टॅक्ट लेन्स दवरताची सो ते दवरतरी तांणी पेशंटाक अगेन आय टेल यू टील द एज ऑफ 40-45
दे कॅन तांगेले नॉर्मल ऍक्टिव्हिटी स्कोर येता आणि लायक दृष्टी दिसता सो तुका लासीक करू जायनातील पेशंट देन हें लास्ट रिसॉर्ट हें इम्प्लांटेबल कॉन्टॅक्ट लेन्स ते खंयचे पवर कोर येता कसले प्रॉब्लेम काय ना लासिक कोरू जायना नातील म्हळ्यार कसं कारण असतं नाही लासीक करू जायना एक कसं म्हळ्यार पवर इज व्हेरी हाय हांव सांगिल्लो तुका फ्रॉम 1 to 6.5 ते जाता पक्कानी मग डिपेंड्स ऑन थिकनेस केलो जाणां -5 असता आणि कॉर्नियल थिकनेस कॉर्नर थिकनेस पावना then कसं करचें म्हळ्यार दिस इज द बेस्ट ICL is the ऑप्शन best. ICL इज द बेस्ट ऑप्शन लिटल एक्सपेन्सिव्ह कंपेर्ड टू लासीक डबल जाता बट केलो मस्त्यान करताचे वय मस्त्यान करता केल्यार मस्त लाभ आहे वय मागीर ताणे कन्नडक येदोर का म्हणना कॉन्टॅक्ट लेन्स येदोर का म्हणना कसले ना दे कॅन हॅव देअर नॉर्मल ऍक्टिव्हिटी या ICL केलेल्या निमित्त कसले रिस्क म्हण आसगी पळा एक कसं म्हळ्यार सर्जरीन तो खंयचे वय रिस्क नातील खंयचे सर्जरीज ना देर आर रिस्क्स आर देर बट एक द रिस्क इज मिनिमल ऍक्च्युअली आमगेला हॉस्पिटला केल्ल्यान तूं कसले देवाद्यान येदोल ते कसले प्रॉब्लेम जायनी यू आर डुईंग व्हेरी वेल ऍक्च्युअली सो रिस्क नातील खंयचे तूं कसले ना कसले इवन इफ यू टेक आतां एक मेडिसिन देर इज नथिंग एडवर्स इफेक्ट तुकच पळा एकान तूं एकाक लागल्यार आनी एकाक लागना तशें जाता बट द रिस्क्स आर मच बेटर कंपॅरेटिवली कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन केल्यार मणकेजी हांवें ओन्ली थिंग इज दॅट कॅट्रॅक्टान तो कॅट्रॅक्ट काणू मागीर लेन्स दवरचे याची ICL गीता वय ना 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 ते इम्प्लांटेबल कॉन्टॅक्ट लेन्स म्हणटा IOL म्हणटा सो इंट्राऑक्युलर लेन्स सो ते फेको कोर न्हू ते ओल्ड कॅट्रॅक्ट अशी लेन्स काणू तिंगड एक लेन्स दवर लेन्स काणू वय लेन्स काडटा वय कॅट्रॅक्ट म्हळ्यार तुका प्राय जाता रे ते दव जाल्लो लेन्स फेको म्हळ्यार कसं म्हळ्यार ताजे वयर कशी एक शाय अशी ना शाय न्ही ते सगळे लेन्स काडटा इथं सो ताका फेको एमल्सिफिकेशन म्हणटाची विंगड विंगड नमुन्याचे आयला आतां बट फेको कोर न्हू ते पर लेन्सान पर क्लीन कोर न्हू इंट्राऑक्युलर लेन्स घालचे वी कॉल इट एज PCIOL पोस्ट कॅप्सुलर IOL म्हणून घालताचे पेशंट तांतूय मस्त नमुने आसा IOL अंतू मोनोफोकल्स म्हणून आसा मोनोफोकल्स म्हणल्यार दूरदृष्टी मात्र करेक्ट जावचे देन यू हॅव वॉट आर कॉल्ड एज इड ऑफ लेन्सेस म्हणून जेन्ना कशी माहिती कधी सांगितलं इड ऑफ म्हळ्यार एक्सटेंडेड डेप्थ ऑफ फोकस म्हणून तसा टायप लेन्स आनी एक ट्रायफोकल्स म्हणून येता ऑल मल्टीफोकल ते मनशाक ऑपरेट करतरी दूरय दिसता लागीं दिसता सो ताजे एडवांटेजीस आसा ईच हॅज गॉट इज एडवांटेजीस एंड डिसएडवांटेजीस एंड द कॉस्ट वायज ऑल्सो चड देता वता the better the quality the better the more the price आता खंयची प्रोसिजर बेस्ट म्हणून कळका जाल्यार आमी डॉक्टर लागीं येवन या पुरा डिस्कस करून आता हे चेडू आना आनी पुरा चेडू म्हणून न्ही हड्डान जाल्यार ते लागू जाता कसले केमिकल नातल्यार कसल्यात एक कोणी एक नाणी क्लीन करता असं म्हणलें तांगेले ते दोळ्याक ते केमिकल पडल्यार आमी कसं करता पळय हे केमिकल इंजुरीज म्हणून जाता दोळ्याक कशें जाता म्हणल्यार आमगेले कॉर्नियास न्हू केमिकल वेदर इट्स ऍसीड ऑर अल्कली ते दोळ्या बर्न जाता बर्न जावन दोळ्या भितर स्किन जाता पळय स्किनार पडल्यार आमगे स्किन वता तशी हेवय बर्न्स जाता सो वी कॉल इट एज केमिकल बर्न्स फर्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग एज एन एमर्जन्सी सुरे डॉक्टर लेवच न्ही सुरे दोळ क्लीन करता तूं कितलो क्लीन कर मस्त न्ही राशी गटल्यान उदकान न्ही बट ಸ್ವಲ್ಪ क्लीन करता वचका सो द आयडिया इज टू थ्रो ऑफ ಕೆಲವು ಫೆವಿಕ್ವಿಕ್ ಕಸ್ ಪಡ ತವೆ ಪಳ್ಳಲ್ಲ ಸಚ್ಚಿ ये फेविक्विक पडला कसं एक पंत वयच्यान सकलाक ओटू अंटून असता वय एक पंत कॉर्निया वयर असता कॉर्निया वयर असला पण वडना क्लीन करून आमी काडूक जाता दॅट इज नॉट एन इश्यू बघेत सो म्हळ्यार उद्द आशिल्ली निमित्त लकीली मस्त हें जायनात हे ಕೆಲವು ಜನ कशी हे लिड आनी कॉर्निया मध्ये तूं कंजंक्टिव्ह मध्ये चेट्टी जाल्ले नाही त्या कट करून क्लीन करून सलायन वॉश करून काडका जाता बट ऐकता भयंकर ध्यानाक अर्थ ध्यानात एक पण इवन सांचेरडो फेक्विक एक समकोर टप्पन एक साना पडला पूर्ण सो थँक व्हेरी केअरफुल आणि कसं फॉरेन बॉडीज दोळ्या भितर पडल्या दीज आर अगेन एन एमर्जन्सी फॉरेन पडला ಕೆಲವು ಜನ ಲೇತಾಂತ ವರ್ಕ್ करताची ಕೆಲವು ಜನ ಕಾರ್ಪೆಂಟರ್ ವರ್ಕ್ करताची सडन वय काड्डी इंजुरीज ऑफ कोर्स ते एक व्हडली टॉपिक आची प्रॉब्ली आमी अनेक पंत डिस्कस करत घेवन ते केमिकल पडल्यार फर्स्ट ते दोळ धुका वय फर्स्ट धुका वय डॉक्टर म्हळ्यार दॅट्स एन एमर्जन्सी पळा यू रामात नाही आता मी चेडूवाला हातान फेविकॉल आता चेडून क्राफ्ट्स आणि म्हणून मस्त करत असताची आम्ही कितले पेन्सिल इंजुरीज
पेन्सिल पेन्सिल इंजुरीज त्यापूण ओके वय. मेकॅनिकल इंजिनियर्स वय. या फेविकॉल वय कळना वय तितले गम्म पडची ಕೆಲವು ಜನ ಚೆರಡು ನಾವು ಪಡೆಯಲ್ಲ ಪೈರೆ ಕಂಜಂಕ್ಟಿವಿಟಿಸ್ ಚೆರಡು ಇಲ್ಲ त्या दोळ क्लीन करता वचून वचून दोळ्या भितर काळस पळय ताजी इतली स्किन गेला हा तितली क्लीन केला वय तितले बटाक हें कोण पळय टवेल इंजुरीज म्हणता पळय तशी जेव चान्सेस आसा बरं. त्या इंजुरीज आणि ट्रॉमाक आमी अनेक दीस डिस्कस करया त्या म्हणारी विषय मस्त आमगे लागी जाल्यार आमगेला समय ना ताजे निमित्त आमी आज आयची दृष्टी दीप म्हणले उपाख्यान हांगाची सोमताची इतली विषय आमकां चंद जावन सुलभेर अर्थ जेवची आमकां एक विवर दिलेले डॉक्टर एम वसंत पै हांकां हांव मस्त धन्यवाद सांगता डॉक्टर माम तुम्ही हांगा आमगेले विश्व कोंकणी केंद्र आयलेल्याक आनी हांगा स्टुडियोन तूं आमगेले वीक्षकांक इतली पुरा विशयाचेर माहिती दिलेल्याक हांव तुमकां मस्त धन्यवाद मस्त सांगता थँक्स तुम्ही आपयलेल्याक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी हांगा येवन उलोवच्याक आमगेल्या केंद्रांत तशीच आरोग्य भाग्याचे सर्व अभिमानी वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगताची सगळ्यांक देव बरें करो म्हूण मागता